regularization of houses which are constructed under the 20-point program and have technical deviations which are regularizable under law. The government can buttress such facilitation by relying on the judgment of the Honorable Supreme Court in Syed Muzaffar Ali and others versus Municipal Corporation of Delhi, wherein the Honorable Apex Court had observed that mere departure from the authorized plan or putting up construction without sanction does not ipso facto and without more necessarily and inevitably justify demolition of the structure. The citizen availing the land under the 20-point program for the purpose of constructing their own dwelling houses are primarily from the scheduled caste, scheduled tribes, other backward classes or economically weaker section, and the proposed regularization will reassure the purpose of the scheme and its commitment to eradicate poverty and eliminate social and economic disparities. The 20-point program is a big boost to the society, and mere deviations in technicalities should not deviate the intent and purpose behind the genesis of the 20-point program. Yes, Traus, Mr. Gamgasat. Uliet. Answer me. Uliet, hi. Yes. Na, tu return the last time. Hi, yes. No, first. Uliet, me. Will answer it? Na, पहिली ताणे दियो मागे आम्ही उलोवप तशें आसता. The 20-point program scheme was implemented by the government for granting 100 square meters land plot to the poor and needy people free of cost. It was a policy decision of the Government of India, and for the said purpose, the government land, communal land, were identified, acquired, and allotted to the landless person. Accordingly, plots were allotted to the needy and poor people by verifying their criteria as per prevailing guidelines. The plots under 20-point program was allotted on perpetual basis to the landless person by the collector of the district by order under Section 21 of the Goa Land Revenue Code 1968. Thus, the claimant is entitled to enjoy and possess the land without any interference and validity of period. However, since the land plot was granted an occupancy class 2 status, the claimant is not having title over the land plot granted by the government. Once the land plots are granted, it is for the claimant to approach the local body and obtain the construction license, occupancy certificate for construction of house. As regards to regularization of houses so constructed in deviation of town and country planning regulations, the same falls under the ambit of Town and Country Planning Department for regularization under the Building Regularization. The judgments of Honorable Supreme Court in Syed Muzaffar Ali and others versus Municipal Corporation of Delhi referred in the private member's resolution by Honorable Member speaks as under. The court noted that unauthorized construction do not automatically warrant demolition. Some violations can be rectified through compounding, while others, due to their severity, may necessitate demolition. The authorities are tasked with considering the nature of the breaches to decide the appropriate action. The court also highlighted that the petitioners could seek relief by moving the authorities for possible regularization of the unauthorized construction, provided it is permissible by law. Hence, the issue involved in regarding illegal construction and unauthorized construction. Illegal construction cannot be legalized. However, unauthorized construction can be regularized if the same is permissible under the law. Further, the Revenue Department deals with land revenue administration and related issues. As per the Land Revenue Code, only land can be regularized and not the structure. Further, at present, the 20-point program is not in force. In view of the above, the role of the Revenue Department was limited up to the acquisition of land for 20-point program and allotment of 100 square meters to the needy and poor people free of cost who is landless by verifying their criteria as per prevailing guidelines. Construction of house on
any land comes under the purview of the local bodies and TCP. Hence, any ordinance, corrigendum, circular, and amendment to facilitate regularization of houses which are constructed under 20-point program and which has technical deviation comes under the ambit of local bodies and town and country planning department. It is stated that the unauthorized construction under 20-point program can be regularized by the concerned local bodies if the same are regularizable under the relevant legislation. Speaker sir, आम्ही resolution जेन्ना move करतात, खंयच्या मंत्र्यान ते आन्सर करप, हे आम्ही डिसायड करनात. ते तुमचे कडेन वता आनी ते मागीर ते कन्सर्न मंत्र्या कडेन वता. मंत्र्याच्या आन्सरान अशें दिसता की हे आपल्याक येवपाचेंच न्ही, हें वचूंक जाय आसलें पंचायतीक ओ टावन प्लॅनिंगाक, अशें ताचें उत्तर जाता सारांश. ना सारांश ताजो तसो जाता. सो आतां हांवें रेजोल्युशनाचेर मूव करपाचो ब्रॉड हें कितें आहा स्पिकर सर, 20-point प्रोग्राम म्हणटा आसा, हें मंत्र्याक खबर आहा, हें सभाघराक खबर आहा. स्पिकर सर, प्रोग्रामाचो गोल कितें आशिल्लो? सोशल आनी इकॉनॉमीक डिस्पॅरिटी, म्हळ्यार जंय गिरेस्त आनी गरीब हाजी डिस्पॅरिटी कमी करची, हे हेतून हो 20-point प्रोग्राम हाडिल्लो. पूण गरिबांक प्लॉट दिवचे. आतां स्पिकर सर, हातून रावतात ते कोण? हातून रावतात ते शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्रायब, चड करून जे अलॉट जाल्यात गोंयांत प्लॉट, ते असल्या लोकांक अलॉट जाल्यात, बारीक समाज, बारीक लोकांक. तातूंत ज्युडिशियल प्रेसिडेंट आमी ताका दिल्लो आहा की डिविएशन फ्रॉम ऑथरायज्ड प्लॅन. हांव म्हणना की इल्लिगल स्ट्रक्चर रेग्युलरायज कर म्हणून. स्पिकर सर, आज सकाळीं आमी प्रश्नाच्या वेळार आमी पळयलें की कशे लो कॉस्ट हावसिंगाच्या नांवान कोण कोण हांगा येवपाचे आहा ते, आनी तांकां कसलीं कसलीं परमिशनां मेळ्ळ्यांत तीं. तांकां बिल्डिंग्यो बांदून मळबान वचपाची नेवीन एनओसी दिल्ली आहा. आमी हांगा मागतात तें प्रोटेक्शन गरीब मनशाक, जे मनशान 100-200 मिटराच्या प्लॉटाचेर घर बांदलां, ताका भुरगीं जाल्यां आनी तो ताजेर माळो घालता. एज पर द लॉ इट मे नॉट बी लिगल, बट इट इज रेग्युलरायजेबल. हें सुप्रीम कोर्टाचें जे जजमेंट आहा तो सांगता. आनी तातूंत कितें आहा स्पिकर सर, legal framework to regularize these deviations within one's own property, provided the structures are stable and safe. आता जर ते स्ट्रक्चर स्टेबल ना आनी ते पडटलें जाल्यार ते रेग्युलरायज करूंक जायत ना. सो ताजे खातीर आमी रेग्युलरायजेशनाचे अमेंडमेंट हाड म्हणटात. स्पिकर सर, इशुईंग ऑन ऑर्डिनन्स, कॉरिजेंडम, आज आमी ऑर्डिनन्स हाडला हॉटेलां साल्वार करपाक, गोंयकारांचीच हॉटेलां. हें हांव उलयता तें गरीब मनशाचें घर. हांव पर्टिक्युलर केस कोणाचे हाडूंक सोदना, पूण केन्ना केन्ना जावंक शकता की कोणाचेर राग काडलो, कोण आनी कितें केलें, अशें जावंक जायना. जनरल जे लोक जे 20-point प्रोग्रामान रावतात, हे गरीब लोक, हांकां सभाघर आनी सरकार हांकां एक व्हडले काळजान तांकां प्रोटेक्शन दिवंक सोदता. हें आमी रिकॉग्नायज करपाची गरज आहा. स्पिकर सर, 20-point प्रोग्रामाचो पर्पज कितें आशिल्लो? सोशल इक्विटी आनी हावसिंग फॉर मार्जिनलायज्ड कम्युनिटीज. मार्जिनल आज रिजर्वेशन कित्याक आहा? अमेरिकेन इंग्लिशीन हाका उतर आहा अफर्मेटिव्ह एक्शन म्हणून. अफर्मेटिव्ह एक्शन म्हळ्यार कितें की ज्याचेर ऐतिहासीक अत्याचार अन्याय जाला ते समाजाच्या घटकाक आमी प्रोटेक्शन दितात आनी ताका एक फाटल्यान पुश दितात. तशें ही घरां हे प्लॉट अलॉट करून जे SC कम्युनिटी, ST कम्युनिटी, बारीक समाज हांकां आमी प्लॉट अलॉट केल्ले. सो तेन्ना 20-point प्रोग्राम आशिल्लें, आतां ना. कॅनॉट बी एन आन्सर. कित्याक तें अजून मेरेन त्या लोकांक रिजर्वेशन आसा, त्या लोकांक प्रोटेक्शन आसा आनी सरकाराचें कर्तव्य जाता ह्या लोकांक प्रोटेक्शन दिवप. स्पिकर सर, लिगल प्रोटेक्शन कितें आतां? लिगल प्रोटेक्शन इतलेंच, हें जर लिगल प्रोटेक्शन मेळ्ळें, हांवें हें रेजोल्युशन कित्याक हाडलां की तांकां लिगल प्रोटेक्शन मेळचें. तातूंत एक पीस ऑफ मायंड की बाबा आपले घर येवन फाल्यां कोण तोडचो ना, इतलें तरी तांकां सुशेग आसचो. सुशेग कोणाक आसचो न्ही. आमी सगळे जे कायदे हाडटात ते लोकांक सुशेग हाडपा खातीर हाडटात. स्पिकर सर, तशेंच तांची इन्वेस्टमेंटूय आहा. घरान तूं बांदतना एक मातशें TV घेता, आनी कितें बांदता, बरें बाथरूम करता, माळो घालता, हें इन्वेस्टमेंटूय सेक्युअर जातलें. सो स्पिकर सर, सोशल जस्टीस म्हणटा ती जी आसा ती प्रोमोट जातली असली जर आमी रेग्युलरायजेशनां हाडलीं. कित्याक ब्रॉड गोल ऑफ सोशल जस्टीस इज
and ensuring legal technicalities do not undermine the 20-point program. Or Congressin हाडिल्लो 20-point program म्हणून आज आमी रिकॉग्नायज करना अशें जावंक जायना. स्पीकर सर, सगळ्यांच्यो फॅमिली ग्रो जाताच. जे मनशाक तेन्ना प्लॉट दिल्लो ताका भुरगीं जालीं, भुरग्यांक भुरगीं जालीं, हें सगळ्यांक आसा आनी फायनान्शियल लिमिटेशनूय आहा. गोंयांत कितें भांगर लागूंक ना म्हणून भायले लोक गोंयांत येवन व्हड जातात, गोंयचे लोक गरीब उरल्यात ते. सो ताजे खातीर स्पीकर सर, हे सभाघराच्या आनी एंटायर असेंब्लीच्या आनी गोंयचे जनतेची कमिटमेंट आसा टुवर्ड्स इरेडिकेटींग पॉवर्टी, म्हळ्यार गरिबी हटाव ह्या हातून आनी सोशल आनी इकॉनॉमीक डिस्पॅरिटी जावची न्ही, हें सभाघर दाखोवंक शकतलें जर आमी हें रिजोल्युशन पास केलें जाल्यार. हांव खंयचीच पर्टिक्युलर केस पॉयंट आवट करूंक सोदना, फकत हांव मुखेलमंत्र्याचे एक नजरेन हाडूंक सोदतां की हे जे लोक आहात गरीब लोक तांकां भिवोवपाक इजी. सो ते मनशांक भिवूंक जावचें न्ही म्हणून हें रेजोल्युशन हाडिल्लें आहा आनी तांचेर प्रेशर दबाव हाडचो न्ही. Speaker, sir. See, श्री विरेश गोलकर. I would answer, he is the same. स्पीकर सर, हांव उबो रावला आमचो कलीग विजय सरदेसायांचे प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन हाडला आनी हे 20-point प्रोग्रामाच्या बाबतींत आसा. 20-point प्रोग्राम हो एक बरो प्रोग्राम आसलो जो जे करून SC, ST, OBC आनी जे विकर सेक्शन आसा तांकां खंय ना खंय प्लॉट एलोकेट जातालो आनी प्लॉट एलोकेट जावन तांकां रावपाक मेळटालें, एक घर मेळटालें. आतां स्पीकर सर, जो आमच्या माननीय आमदारान जे रेजोल्युशन हाडलां, हें रेजोल्युशन एक वाटेन बरें आसा आनी दुसरे वाटेन वायटूय आसा. दुसरे वाटेन वायट कितें आसा हें सांगपाक लागून हांव उबो रावल्लो आसा. स्पीकर सर, हांवें एक LEQ घातलेली की इनलिगलिटीज इन द प्लॉट अंडर 20-point प्रोग्राम चिंबेल तिसवाडी. ह्या LEQ नंबर 70 आसा, डेटेड 24/7/2023. स्पीकर सर, हितून आमी पळयलां की कितले कंप्लेन्स गेल्या असल्यो, कितल्यो कंप्लेन्स आसा की इनलिगल्ली अलॉटमेंट जाल्लें आसा. आतां अलॉटमेंट म्हटल्यार कितें स्पीकर सर, कितें जाला, जो 20-point प्रोग्राम आसा, 20-point प्रोग्रामान एक प्लॉट आसा, समज प्लॉट तो म्हाका दिलो जाल्यार हांव तो प्लॉट आनी कोणाक विकपाक शकना, कित्याक गरीब म्हणून म्हाका दिल्लो आसा, हो प्लॉट जो आसा तो दुसऱ्याक विकूंक शकना. आतां स्पीकर सर, हितून म्हाका आन्सर येयला की 4 कंप्लेनी, हो उदाहरण दिता स्पीकर सर, हें गोंयांत खूब जालां आसतलें, पण 4 कंप्लेनी येयल्ल्यो आसा. आतां 4 कंप्लेनींचे स्पीकर सर, 4 कंप्लेनीचे एक्शन घेवपाक जो एक्शन घेवपाचो हें आसा तो खंय ना खंय मामलेदारा थ्रू गेल्ले, कलेक्टराच्या थ्रू गेल्ले आसा आनी एक कंप्लेनीचेर एक्शन ऑलरेडी जाली, लँड आमकां दिवचो म्हणून सांगल्या. पण स्पीकर सर, आनी एक सर्वे जाल्लो स्पीकर सर, मामलेदाराच्या थ्रू सर्वे आनी वा एलोकेच्या थ्रू आमकां आन्सर येयला 2010 23/6/2010 टोटल सर्वे स्पीकर सर केले आनी तितून क्लियर कट म्हटल्यार सांगला, हांव मुद्दम थोडी नांवां घेवन सांगता, घेवन नांवां. सो ओके, हांव तुमकां टेबल करता, कित्याक टेबल करता हें कळपाक जाय. चडशीं मायग्रंट आसा, भायल्यांची आसा स्पीकर सर, नांवां घेवनाका म्हणटा CM म्हणून हांव घेयना, पूण चडशीं भायल्यांनी आसा. तेंच्यांनी जे प्लॉट घेतलेले आसा, तो बेस्ट हांव प्लॉट नंबर सांगता तुमकां. थोडे 60 प्लॉट नंबर आसा, आयज स्पीकर सर तेणेन विकून दुसऱ्याक दिलो. सर्वे 60 प्लॉट नंबर आनी हावज नंबरूय चेंज जालो. आतां स्पीकर सर कशें जाता, एक हावज नंबर चेंज करपाचें जे रायट आसा तो हेंचे पंचायती कडेन आसा. ओके, हावज नंबर चेंज जावंक शकता कितें चेंजीस जाले जाल्यार, पण कसो प्लॉट नंबराचो ओनर जो आसा तो चेंज जावपाक शकना स्पीकर सर. आनी हांगा ही टोटल लिस्ट आसा, हांगा कितलीशी ही पळय आख्खी लिस्ट आसा स्पीकर सर. ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 120 घरांची हितून ऑलरेडी जे हें आसा ते चेंज अलॉटमेंट जे आसा ते दुसऱ्याक दिला. स्पीकर सर, समज आमी हें म्हणटा रॅशनलायज करपाक जाय, समज कोणाचे बांदलेले आसा, एक्स्ट्रा बांदलेले आसा, तांकां रेगुलायज करपाक शकता. हेंचेर कोण एक्शन घेतलो स्पीकर सर? कित्याक हेंचेर स्पीकर सर अजून पर्यंत एक्शन घेतलेली ना. आनी अलॉटमेंट जो गरिबांक जेन्ना आमी घर दिता म्हणटा तेन्ना अशें विकूंक तो बिजनस करपाक कोणाकूच नासलो. सो ह्या बाबतींत तरी म्हाका दिसता हेजेर एक्शन जावपाक जाय. हांव मुद्दम हें टेबल करता कित्याक हेजेर टोटल डिटेल आसा. हें फक्त एक हेजें आसा, पण गोंयभरांत अशी कितली जाली आसतली जेंच्यांनी ऑलरेडी 20-point प्रोग्राम जो बरो प्रोग्राम आसा, ज्या प्रोग्रामाच्या थ्रू लोकांक म्हणल्यार गरिबांक जागो मेळटा, जो घरां बांदपाक मेळटा. सो ह्या प्रोग्रामा अंडर ही मिसयूज जो जाल्लो आसा आनी फर्स्ट ओनर, सेकंड ओनर, थर्ड ओनर पासून जाल्या स्पीकर सर. आयज बिंदस जाला, आयज एकटो येता, हांव एक मुद्दम एकूच नांव घेता, एक राजपूत म्हणून आसा, तेणेन एक घेतलें आनी दुसऱ्याक दिलें, दुसऱ्याक आनी तेणें तिसऱ्याक दिलें. आतां चवथो आतां सद्याक आसा थंय, चवथो फोर्थ ओनर आसा. सो अशी समज सेल्डी आनी भितरले भितर स्पीकर सर तेंय सांगता पंचायत अशें करता, भितरले भितर तांकां रायट दिता सगलो आनी सेल डीडी म्हणटा मानता. आतां कश्यो सेल डीडी हें म्हाका आन्सर जाय मिनिस्टरा कडल्यान की सेल डीडी कश्यो मारूंक शकता हेज्यो. हो म्हाका मुद्दम जाप जाय की कश्यो सेल डीड मारपाक शकता इनलिगलिटीच्यो. सो हेज्या बाबतीनूय क्लेरिफिकेशन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. जीवनजी वेगस.
because I stand by regards to the private members resolution moved by our colleague Shri Vijay Sardesai. Because sir, आज हांव उबो रावलां कित्याक आमगेले सुराले गांवांत सुकुबाट म्हणलो एक वार्ड आहा तितून 20 पॉयंट प्रोग्राम आहा आनी हे सुकुबाटान स्पीकर सर ही जितलीं घरांय हीच हे 20 पॉयंट प्रोग्रामाक तांकां फाव म्हूण टू गिव देम दीस बेनिफिट्स म्हूण दिल्लीं पूण दिल्लीं तेन्ना वचोन आतां संवसार पावल हुंय आम तितू आहाय आम तांकां डे टू डे पीस ऑफ मायंड सुसेग म्हणटाय तो तांकां दिवपाक पावल नाय कित्याक तेंगे जीं घरां आहाय ती हेंच प्रॉब्लम आहा एकमुखार ती रेगुलरायज करपाक भोंवताय तांकां ते बेनिफिट्स जे आहाय ते पावोवं सारके आजून पुसान जायना सो आज जरी तर आमी सुकुबाटां गेलो जाल्यार हुंय कितें न्हू जाल्यार कितें एक चुकीची वस्त ते करीत आहाय बिकॉज तांकां रेगुलरायज करूं मेळना तेंगे उदका कनेक्शन हुंय सारकें नाय तेंगे सिवेज कनेक्शन सारकें ना तेंगे सेफ्टीक टँक सारकें नाय सो म्हाका दिसता एक लिगल सेक्युरिटी जी आहा रेगुलरायज करून ते सुकुबाटान तूं ते सगळे लोकांक हें दिवपाची गरज आहा सेकंड थिंग हे जे 20 पॉयंट प्रोग्राम गोंयभर केलो जे आहाय तांकां म्हाका दिसता एक सेक्युरिटी दिवपाची गरज आहा क्लिनलीनेस ते एरियाक क्लिनलीनेस करपाची गरज आहा पॉइंट ऑफ ऑर्डर स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर स्पीकर सर तो रेझोल्युशन एक आसा आणि भलतेच उलयता ताका परत एकदा सांगता ताणें सांगल्या की ती रेग्युलरायज करप वो म्हणटा तेची क्लिनिनेस कर तांकां टाकयो दी तांकां उदीक दी तो सांगता तेजेर एक्शन घे कितें तरी एकूच म्हणजे जो रेझोल्युशन आसा त्या रेझोल्युशनाचेरूच उलया हांव रेझोल्युशनाचेरूय उलयतां रेग्युलरायजाचेरूय उलयतां पूण जेन्ना रेग्युलरायजाचेर उलयतां जेन्ना तो प्रोसेस आमी रेग्युलरायज कोताय तेन्ना तुका हांव म्हणटा की संवसार पावल हुंय तुज्यान ते एड ऑन करपा जाताय हेच रेझोल्युशनाचेर यू हॅव टू टेक ऑन एडिशनल थिंग्स दॅट वील बेनिफीट कितें जावपाक जाय हांव सांगत तें तूं यू हॅव टू अंडरस्टँड although we are taking a private member resolution and discussing about regularizing the whole thing, along with regularization, you have to put a lot of more add-ons because na zalyar tinga maksada guspod जायत रावतली. You see, this is not only about Sukubat. सगळी जितली आज 20 पॉइंट प्रोग्राम्स आहाय तितल्या कॉमन इश्यूज आहाय आणि हे कॉमन इश्यूज आमी एड्रेस करपाक जाय विच आर मेन सेक्युरिटी इश्यूज वॉटर इश्यूज हेल्थ इश्यूज हे सगळे म्हाका एक रेग्युलरायझेशन प्रोग्रामा भितर हाडून तांकां फॅसिलिटीज तांकां क्लियर करपाक जाय स्पीकर एल्टन डिकोस्टा जे प्रायवेट मेंबर्स रेझोल्युशन बाब विजयान हाडा आय वॉन्ट टू बी व्हेरी स्पेसिफीक आनी जेन्ना हांव उलयतां तेन्ना चीफ मिनिस्टर रोखडो आसता कित्याक थोडेशे खबर आहा चीफ मिनिस्टर आय एम टॉकिंग अबाउट अ 20 पॉइंट प्रोग्राम इन विलेज पंचायत फातोर्पा किट्टोल सर्वे नंबर 42 सब डिविजन 3 ऑनरेबल मिनिस्टर मातशें आयकुचें माननीय मंत्री ना रे आयकपा जाय म्हाका आन्सर स्पीकर 20 पॉइंट प्रोग्राम इन विलेज पंचायत फातोर्पा किट्टल सर्वे नंबर 42 सब डिविजन 3 हे जे सब डिविजन केल्ले प्लॉट्स केल्ले 20 पॉइंट प्रोग्रामाक आतां आमगे विरेश बाबान सांगले त्या प्रमाणे आय डोंट नो इट कॅन बी लीज्ड आउट ऑल्सो सेल डीड केले लीज करपाक यू कॅनॉट सब लीज ऑल्सो अकॉर्डिंग टू द लॉ एंड हाऊ इट वॉज गिवन यू कॅनॉट बी सब लीज ऑल्सो बट पीपल हॅव डन सेल डीड्स आय एम नॉट गोईंग टू दॅट आतां म्हाका कळपा जाय थिंगा 20 पॉइंट प्रोग्रामाक ऑलमोस्ट मोर दॅन 30 इयर्स जाली ही जमीन आहा ती पयली राघोपा देसाई म्हूण तेज्या नांवार आहा आज पासून 114 तुमगे डिपार्टमेंटा नांवार येयलें ना आतां तितूंक एक चिल्ड्रन पार्क एप्रूव केलें आतां हें मातशें गोरजे हाऊस ऑलमोस्ट 30-35 लाखांचे विदाउट एनी NOC एंड फ्रॉम द लिबरेशन फंड हे जे 50 लाख दिल्याय थिंगा जमनीक ती स्पेस आय वील गिव यू द डिटेल्स मातशें हेजेर इन्क्वायरी कर पनीस आय एम नॉट सेइंग इट इज युअर डिपार्टमेंट यू हॅव टू टेक वॉट एवर एक्शन कित्याक तितून BDO आहाय तो आमगेलो इंजिनियर आहा तो सेक्रेटरी सगळो आमगेलो कंप्लीट करपाक दी स्पीकर सर चीफ मिनिस्टर हांव जाणा पयलें उलयतो म्हूण हांव चीफ मिनिस्टर हितून पयलें उलयतो म्हूण हांव जाणा मातशें म्हणजे आयक दिया तो जाणा आनी तो परत उलयताय बी हांव जाण म्हूण हांव क्लॅरिफिकेशन मागता स्पीकर सर हांव मिनिस्टराक क्लॅरिफिकेशन मागता म्हगेलो पॉयंट इतलो चीफ मिनिस्टर सगळे खबर आहा हांव जाणा तुम्ही उलयता आसतना त्या रेझोल्युशनाक एक्शन हे 20 गारीचेच उलयात ती जरूर उलया न्ही तू एक्शन घेतलो सांगता तो डायरेक्टर ऑफ पंचायतीक लागता आस्टर 20 पॉइंट तू डायरेक्टर ऑफ पंचायत माननीय सदस्य एल्टन डिकोस्टा प्रोग्रामाक त्यो चोय त्या जमणी माननीय सदस्य रेग्युलायज करपा परसो जमीन गेली यू टेक एक्शन अगेन्स्ट दिस 30 लाख हाताय तुमगेले मनीस सगळे सरकाराचे
अन्य सदस्य अल्टन डिकोस्टा. तुंगे पंचायत श्री हृदय फर्नांडीस. स्पीकर सर एक बरें रेजोल्युशन हाडलेलें आमचे ऑनरेबल मेंबर रेझोल्युशनाशी संबंधित उलयता. सर देसाई सगळे जाण मेळते अशे वतात. कितें आहा स्पीकर सर खुबशे गरीब लोकांकूच ही 20 पॉयंट प्रोग्रामांची घरां दिलेली आहा आनी आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आमची लेट MLA विक्टोरिया फर्नांडीस आमची मामीन खुबश्या घरांचे आमचे रेग्युलरायज घरां केलेली प्लानान नासली ती घाल्लेली. अशीच मेडिकला कडेन आमच्या गोवा मेडिकल आहा थिंगासरूय 20 पॉयंट प्रोग्राम घरां आहा ती प्लानार दाखयलेली ना ती रेग्युलरायज करची. तशेंच मेर्शेय थोडी घरां उरल्या करपाची ती करची आनी चिंबलाय थोडी घरां उरलेली आहा ती करची आनी बऱ्यांतले बरें कित्याक गरिबांक कितें बरें जातलें. थँक्यू स्पीकर. Yes, Minister. Speaker, sir, as far as our colleague Mr. Viresh Borkar has raised some issue regarding sale deed of a land. What the collector is giving is only the allotment letter what he has given when the allotment was done. So I don't know what you are talking about the sale deed because no sale deed can be done. It is only the allotment letter. As far as and no sale deed is reported on 20-point program as per the report I received from both the collectors. Sale deed. स्पीकर सर हांवें तें मेन्शन केलां की इनलिगल जाता म्हणून. आतां मिनिस्टराक खबर आसा खबर ना Legally we have not received anything. विरेश भाऊ ऐकून घे. And as far as I would like to actually answer to Mr. Vijay Sardesai. See, government has already enacted the Goa's Regularization of Unauthorized Construction Act 2016. For the unauthorized construction on private land, on the same grounds, the government will amend the said act by including the provision to regularize the houses wherein plots have been allotted as per 20-point program. स्पीकर सर ना हांव क्लियर करता. ना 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 क्लियर करता. स्पीकर सर पयलू म्हाजो प्रश्न स्पेसिफीक आसलो. स्पीकर सर स्पेसिफीक प्रश्न आसलो की जे तुम्ही ट्रान्सफर अलॉटमेंट एक्टाक दिला सदस्य एग्रीमेंट करता तुका उलोवपाक दिता इन द सेन्स एग्रीमेंट जो करता विरेश बोरकार टर्नओव्हर करता पळय विरेश बोरकार तुम्ही त्याचेर एक्शन घेतले काय ना. No, आम्ही फकत अलॉटमेंट लेटर दिता. Now if there is any, आता तुम्ही सर्वे काढला. if we receive any such complaint, I think collector will take action on it. Speaker, sir, in view of the above reply, I request honourable member to withdraw the resolution. Yes, सर हांव फक्त एकूच ऍड करता. आमच्या मानाधिक मंत्री यांच्यानी व्यवस्थित सांगला ताका फक्त एक ऍड करता. जाला कितें रेझोल्युशन जे आयला ते 20 पॉयंट प्रोग्रामांतली घरां रेग्युलरायज करची म्हणून बाब विजय सरदेसायान मागला. तो जे मागता विरेश बोरकार जी कोणी तरी एकट्यान दुसऱ्याक एकला तिसऱ्याक एकला तेजेर एक्शन घे आनी ती मोडून उडय म्हणटात. हो दुसरो विशय सांगता. परत तेजो विशय थंय उरलो. तो तिसरो उठलो म्हणजे आमचो वेंदी सांगता ते सगळे साफसफाई करूया उदीक दी तांकां सारकें दी हे दी ते दी तरी तिसरो सांगलो. आनी चवथो सांगता 20 पॉयंटान म्हणालो कोणी तरी गार्डन बांदून घेतला तेंचेर इन्क्वायरी कर म्हणून सांगता. आतां हे सगळे विशय पळयत जाल्यार ताज्या रेझोल्युशनाक धरून ह्या तिगांचो एकट्याचोय विशय त्या रेझोल्युशनाक धरून ना. पण हांव त्या रेझोल्युशनाक धरूनच उलयता. बाबुशान सांगलें की आमी ऑलरेडी द रेग्युलरायझेशन ऑफ द अनऑथरायज्ड ऍक्ट 2016 हो ऍक्ट कायदो सरकारान प्रायव्हेट लँडान म्हणजे म्हाजी लँड आसा कोणाची आपूण घर बांदता तितून हाडला. ऑन द सेम लायन गव्हर्मेंटान लँड जर कोणाक अलॉट केल्या ती 20 पॉयंटांतल्यान आसूनी किंवा कशी आसूनी जाल्यार ते ऑफिशियली ते कडेन अलॉटमेंट आसा. ज्याच्या कडेन लँड अलॉटमेंट आसा जेणी घर बांदलां ताचे घर रेग्युलरायज करपाक म्हणजे मागीर तो FAR बाकीचो विशय सगळो मागीर सेटबॅक आनी येते ह्या एक्टाच्या अनुसार घालपा खातीर आमी थोडोसो ताका टायम फ्रेम वाडोवचो पडटलो. आमकां त्या लिगली थोडेशें स्टडी करता आनी तेज्या प्रमाणे आमी ह्या एक्टाकूय आमकां टायम जो आहा पळय तो दिवचो पडटलो. म्हणून ते कन्सिडर करून म्हाका दिसता हे फाटीं घेवचें आनी त्या अनुसार आमी परत थोड्या दिसा भितर करता. स्पीकर सर आय एम सॅटिस्फायड म्हाका जो मंत्र्यान उत्तर दिलां मुखेलमंत्र्यांनी जें सांगलां सारकें आहा. पूण इन दॅट इंटरीम पिरियड तुमी अशें कितें ड्रास्टीक एक्शन घेवं नाकात खंयच ते हात लावं नाकात. बेसिकली हांवें म्हणलें तें कितें की लोकांक सुशेग दिवपाक की आपलें घर बांदलां जे प्लॉट आपल्या नांवान आहा एक्स्ट्रा बांदलां ते केन्नाय कोणी मोडूंक शकता. तो तुमी तो कायदो हाडचे पयलीं ते मोडूंक जायना कोणेच तितलें म्हाका एश्युरन्स दी.
काय सर आम्ही कोणाचीच घरां मोडीना आनी नाय जाल्यार हायकोर्टात ताका खंयची घरां आसा जेका ताका स्टे दिला बट हांव एनी हांव स्पेसिफीक कितें आसा जाल्यार म्हाका दिवचें मोडिना आमी. मान्य साहेब तुम्ही फाटी घेतात. हांव फाटल्यान घेता. येस ओके. प्रश्न असो आसा थाराव फाटी घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें थाराव फाटी घेतलो. नेक्स्ट श्री दिगंबर कामत. Speaker sir, I move my resolution. This House unanimously resolves to urge the government to carry out a survey of trees posing threat to the dwelling houses, multi-dwelling residential buildings, government buildings and other infrastructure such as electric wires, etc., and cutting the same in public interest by way of a fresh legislation. येस थाराव सभागृह फुलेर. Speaker, sir, the powers to carry out the survey and identification of trees posing threat to the dwelling houses, multi-dwelling residential buildings, government buildings and other infrastructure such as electric wires, etc. in various departments. Identification, pruning and cutting of dangerous trees are managed by panchayats, municipalities, Department of Forest, Department of Electricity, PWD National Highways, Deputy Collector, Tree Officer and Fire and Emergency Services. Powers of different departments under various acts are as follows. Section 12A of the Goa Tree Preservation Act 1984 empowers the Deputy Collector of the concerned taluka to pass an order either to cut or trim the dangerous trees. Section 76 of the Goa Panchayat Raj Act empowers Panchayat to remove trees which are in ruins or likely to fall. Section 177D and 215(3) of the Goa Municipalities Act 1968 empowers municipalities to cut or trim the dangerous trees. Electricity Department Act 2003 and Indian Electricity Rules 1956 empowers Electricity Department to prune trees which are dangerous to power lines. Highways Act 1956 empowers public work departments to prune trees to ensure road safety. Clause 5, subsection 2, section 30 of the Disaster Management Act 2005 empowers the District Disaster Management Authority to take necessary prevention or mitigation measures through district and local level authorities. Section 133 of the CRPC allows a magistrate to issue orders for the removal or remedy of dangerous trees causing a public nuisance. The District Disaster Management Authorities has constituted committees for identifying dangerous trees along roadside and in the jurisdiction of local authorities under the supervision of Deputy Collector of the concerned taluka during pre-monsoon. The team comprises of Deputy Collector, Mamladar, Assistant Engineer, PWD of National Highway, Roads, Chief Officer of Municipality, Secretary of Village Panchayat, Assistant Conservator of Forest, Zonal Agriculture Officer, and Assistant Engineer, Electricity Department. The primary role of the committee is to oversee and coordinate the procedure for tree cutting within their respective jurisdiction. Accordingly, action is taken on such dangerous trees before monsoon. The Deputy Collector ensures the effective coordination and supervision of the committee activities, guaranteeing that the tree cutting procedures are conducted in accordance with legal and environmental guidelines. Every year in the month of May, a review meeting on monsoon preparedness is held under the chairmanship of Honorable Chief Minister, who is the Chairman of Disaster Management Authority. Prior to this, a pre-review meeting is held under chairmanship of Secretary Revenue, Member Secretary of Goa State Disaster Management Authority. Besides that, both the collectors conduct the pre-monsoon preparedness meeting. Further recently, under Disaster Management Fund, each Deputy Collector of the Taluka has been allocated ₹5 lakhs. Also to assist local bodies, the amount has been granted to the local bodies. For example, Class A Municipality and CCP ₹1 lakh, Class B Municipality ₹50,000 and Class C Municipalities and Village Panchayat ₹25,000.
For identification and pruning, cutting of dangerous trees, the amount which is provided to the local bodies is over and above their own funds allocated for emergencies occurred during disaster. However, due to incessant rainfall since last few days, several trees have been uprooted, thereby causing property damage. The Fire and Emergency Service has taken timely action as per the direction of the State Disaster Management Authority for rescue and relief. Also, Talatis has been deputed for the inspections of the site and for assessment of compensation to be dispersed to the families. All the incidents has been reported and attended immediately. In view of the above, it is to state that the various acts and guidelines are already in place to tackle the issues of identification, pruning and cutting of dangerous trees which may cause damage to life and property. Hence, the separate legislation is not required. Further, as far as survey of trees posing threat is concerned, it is the duty of the local bodies such as Panchayat and municipalities to conduct survey in consultation with Forest Department and Agriculture Department. मिनिस्टरान रिप्लाय बरो व्हडलो दिला. ताणें सांगलाय तातूंत की फर्स्ट टायम आय एग्री दॅट फर्स्ट टायम दे हॅव गिवन सम मनी टू म्युनिसिपालिटी. 1 लाख रुपया म्युनिसिपालिटीक दिल्या, 50,000 पंचायतीक दिल्या. स्पीकर सर 25,000. म्हजें रेजोल्युशन पळय आसा, आय एम नॉट टॉकिंग ऑफ जनरल ट्रीज. माय रेजोल्युशन इज स्पेसिफिकली विथ रिस्पेक्ट टू ट्रीज posing threat to the dwelling houses, multi-dwelling residential buildings and government buildings also. म्हजी रिक्वेस्ट मिनिस्टर कितें आसा की तुमी समज लेजिस्लेशनाची गरज ना, एक कोण तरी कलेक्टरेटांत एकल्याक कोणाक तरी कलेक्टराक डायरेक्शन दी, एकल्याक नोडल ऑफिसर कोणाकी तरी कर. कारण डेप्युटी कलेक्टर किंवा एडिशनल कलेक्टर कोण तरी नोडल ऑफिसर जालो जाल्यार तें फास्ट जाता. म्युनिसिपालिटीचेर घालून तें कांय जावपा ना. म्युनिसिपालिटीचेर पंचायतीर घाल जाल्यार तांकां कसलेच पावर ना, तें करपाकय ना. आतां ह्या खेपेक 2-3 झाडां सारकीं पडपाचीं आशिल्लीं, कोणी मरता आशिल्लो, अशीं झाडां मडगांवां पयर डेप्युटी कलेक्टरांनी तांणी ऑर्डरी काडून मारून घेतल्या. म्हणजे अशी परिस्थिती आसा. ताका नोडल ऑफिसर करा आनी ताणें केलें जाल्यार तें फास्ट जाता. आनी दुसरें कशें जाता, आतां झाडां मारपाक कोण मेळना. ही झाडां मारपाक तुका आतां मनशाची शॉर्टेज आसता. तेन्ना डेप्युटी कलेक्टराक मातशें सांग की कोणी एम्पॅनल करून दवर. एक कोणी इमर्जन्सी आयलो, झाड पडपा कडेन पावलां, खंयच्या टायमार पडपाक शकता. तुमी मनीस फायर ब्रिगेड पडले शिवाय हात लायना. तांकां डायरेक्शन तांचें कशें हांव नकळो चीफ मिनिस्टरान मातशें पळोवचें. तांकां ते म्हणटा सदांच झाड पडटकीर आमी कापपाचें काम करता. झाड समज आतां पडटा, हाजे पयलीं हांगा इन्सिडंट जाले स्पिकर सर, पणजे ताज्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीक एका गाडयेचेर झाड पडून ओनर ऑफ द दीस डायड. तो झाडाच्या आनी हाजे मदीं सांपडलो मिस्टर नावेलकार, म्हाका याद आसा, हांगाच जाल्लें, हाकाय खबर आहा. पयर चेडूं मेलें. पयर ताजे पयलीं एक मोटरसायकलीचेर बसून फाटल्यान बायल वताली, झाड पडून ती मेली आखतात. म्हणजे अशें जें पळय आसा, हाजेर इन्स्टंट रिएक्शन जर जातलो जाल्यार सम नोडल ऑफिसर विथ सम पावर्स आनी एम्पॅनलमेंट ऑफ कोणी जाल्यार कॉन्ट्रॅक्टर जो झाड आतां फोन केलो कलेक्टरान, अरे झाड पडपाक शकता, मातशें वसा आनी मारा, असो कोणी जाल्यार एक एम्पॅनल करून दवरा. इतलीच म्हजी रिक्वेस्ट, आनी काय ना. बाकीचें लेजिस्लेशन ना जाल्यार जाता तितलें म्हाका मिनिस्टरान सांगचें, इतलेंच, आनी काय ना. श्रीमती दिला लोबो. स्पीकर सर, आयचे रेजोल्युशन नाचेर उलोवपाक हांव उबें रावला. एक 2 मिनटां उलयात सर. येस, आय विल टेल यू द पॉयंट उलयात सर. येस, रियलिटी कितें जाता ती सांगता. आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन शिवोली वॉर्ड मेंबरांनी आमच्या त्या तालाटीक सर्वे केली ऑफ द डेंजरस ट्रीज. सर्वे करून कांय जावंक ना. सर्वे केले म्हणटकूच हांवें म्हणलें फुडलें स्टेप कितें, कोण पयशे दितलो रे म्हणलें ते झाडां कातरपाक, कोणाक खबर ना. सो पयशे जे पंचायतीक आसले ते 25,000 काय 50,000 ते सोंपले आनी काबार जाले. सो यू टेल, एन व्हेरी गूड सजेशन बाय ऑनरेबल. एक कितें जाता, झाड पडलें म्हणटकूच फायर ब्रिगेड येतात ना न्हू, फोन मारले ते बावडे धांवन येतात. पूण म्हणटात येदे व्हडलें झाड कातरूंकूच जायना. तेंचे कडेन 1 पर्सन फ्रॉम ईच कॉन्स्टिट्युएन्सी ऑर फ्रॉम बार्देस ईच तालुका, एक 2-3 जाण तेंचे कडेन एम्पॅनल करात.
so that they can call them. नाजाल्यार आमी पयशे मोडीत आहात to cut the trees which have fallen. I only request you this. This has been going on and on for years together. Thank you. श्री उल्हास सेगर. माननीय आमदार दिगंबर कामतीन जे रेजोल्युशन हाडलां खरोखरच गोंयभर आमी पळयता चड करून पावसा दिसांनी की अशी डेंजरस ट्री आसता ती खंय तरी पंचायत कलेक्टराक लेटर बरयतात आनी झाडां डेंजरस आसा ती कट करपाची पूण अशें कांय जायना स्पिकर सर आनी पंचायतीक जे 25,000 रुपया दिता म्हाका दिसता एक झाड काडपाकूच 25,000 रुपया पडटा आनी हो पंचायत थोड्यो गरिबी आसता आनी ह्यो ज्यो ग्रामीण भागांत पंचायती एरियान ही झाडां अशी खूब आसता केन्ना केन्ना कितें जाता ओनरच्या घरान एक भाडेकरू आसता तेच्या तेकोन झाड आसता आनी ओनराच्यान तेजी कितें तरी डिस्प्यूट आसता आनी तो ओनर तें झाड मारपाक दिना आनी ते घरान रावपी जे मनीस आसता ते एकदम भिवन आसता की केन्ना झाड पडत काय म्हणून आनी पंचायतीक कंप्लेंट करता पंचायत आमचे कडेन पयशे ना म्हणटा त्या खातीर जे कितें आमच्या ऑनरेबल दिगंबर कामतीन जे म्हटलां की एक कन्सर्न एक तुमी अपॉयंट करचो आनी तेणी ते अशी डेंजरस ट्री आहा ती कट करून घेवपा खातीर. श्री कृष्णा सळकर. कुछ सजेशन चड उलयना आज बऱ्यांतले बरें आनी इम्पॉर्टंट रेजोल्युशन आज दिगंबर बाबान मांडला फक्त हो प्रोसेस जो आसा कलेक्टरा कडल्यान सुरू जाता मागीर तो फॉरेस्ट ऑफिशियल्सांक आपयता मामलेदाराक आपयता सो तो मातसो आयडेंटिफिकेशन आतांच सुरू जावचें नाजाल्यार आमी लास्ट मोमेंट पर्यंत रावता मार्च एप्रील आनी मागीर तें मारप पावसान जायना सो मिनिस्टरा कडेन रिक्वेस्ट की जाता तितले बेगीन हो प्रोसेस सुरू जावचो एटलिस्ट बाय मार्च टील फेब्रुवारी नाल्यार फेब्रुवारी मार्चा भितर तो प्रोसेस काबार जावन ती मारपाक लागपाक इतलोच हे. श्री जी तरुणकर. प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन हे आमच्या ऑनरेबल MLA दिगंबर बाब कामतीन हाडलेलो आसा हांव स्पेसिफीक इतलेंच सांगता लास्ट 0 आवर्स 2-3 दिसां पयलीं 0 आवर्स मेन्शनूय केल्ले हांवें ही झाडां म्हणजे ह्या दिसांनी वादळूय चड जाला चडशीं झाडां आहा ती अर्दी मोडोन पडलेली आहात आनी ती अर्दी मोडोन पडटा तेन्ना फायर ब्रिगेड येता ती म्हणटा आमकां परमिशन ना हात लावपाक ते आख्खे पडोंक जाय अर्दे झाड कोणाच्या तरी घरार पडलेले आसता आनी तो बाबडो मागीर रडत आमचे कडेन येता सो तेका लागून तुवें आतां म्हटलें की कमिटी फॉर्म करतात म्हणजे एवरी मन्सुनाच्या पयलीं डेप्युटी कलेक्टर आनी कन्सर्न डिपार्टमेंटाचे एक ऑफिसर म्हाका दिसता 2-3 वर्सां जालीं म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सी म्हणजे पेडणे तालुक्यान तरी कमिटीच ना तुजे कडेन आसा कायदेशीर तुजी कमिटी थंय करपाक जाय आसा पूण थंयसर ती कमिटी जायना एक्ट जायना प्रत्येक जाण एकामेकाक बोटां दाखयता मागीर आमकां थंय वचोन थंयसर हें करचें पडटा मदत तेका लागून इतलेंच रिक्वेस्ट तांकां एक फूल पावर्स दिया जेन्ना अर्दे झाड सुद्दां पडलेले ते कापपाचे आनी एकूच इम्पॉर्टंट गोश्ट कित्याक जर तो ओनर कोण आहा झाड अर्दे मोडलेले तेंचे कितें केस्तांव आसतात आनी तो मुद्दाम तशें दवरता तो म्हणटा आपल्या झाडाक हात लावं नाका हे खंय तरी रिलॅक्सेशन मेळोंक जाय झाड अर्दे कुटे आहा किंवा ते पडपाक आहा कोणूय आहा ओनर ते तुमचे कडेन पावर्स आसूंक जाय ते कट करपाचे. थँक्यू. श्री केदार नायक. स्पीकर सर ऑनरेबल MLA दिगंबर कामतान जे प्रायवेट मेंबर बील हाडला तेका सपोर्ट करपाक हांव उबो रावला. स्पीकर सर एक बऱ्यांतलें बरें बील म्हाका दिसता ज्या तरेन ह्या फावटी मनसुनान खोदळ हें केला ज्या तरेन पावस पडटा आनी वारो जाला म्हाका दिसता भरपूर झाडां ह्या फावटी घरांचेर पडलेलीं आसा. स्पीकर सर जाता कितें आमकां एवरी पंचायतीक 50,000 दिल्या खरें पूण 50,000 कित्याकूच पावना ते एक झाड जर मारतलो एक व्हडलें झाड जर आसा जाल्यार 25-30,000 रुपया सांगतात आनी हे 2 झाडां मारली जाल्यार ते पयशे कितें आहा ते काबार जाता आनी स्पीकर सर हितून कितें जाता एक लेजिस्लेशन हाडपाची गरज कितें आसा जेन्ना एक एग्जाम्पल दिवन सांगता एक आंब्याचें झाड जर आसा ओनर जितल्या पर्यंत तें झाड सारकें आसा हेजे फ्रूट सगळे खाता पूण जेन्ना तें झाड मारपाचें जालें रस्त्यार पडपाचें दुसऱ्याच्या घराचेर तेन्ना तो आपले हात वयर उखलता आनी तेजो जो एक्सपेन्स जो आसा तो पंचायती कडेन पयशे आसना तो ओनर तेजो नेबर आसा तो म्हणटा आपूण कित्याक कट करूं सो हेजी फायनली रिस्पॉन्सिबिलिटी कोणाची कट करपाची सो हे सगळें जाग्यार घालतलो म्हाका दिसता एक फ्रेश लेजिस्लेशन हाडपाची गरज आसा आनी हांव ह्या बिलाक सपोर्ट करता. थँक्यू. श्री वेंजी वेगस. स्पीकर सर हांव उबो रावलां आमगे कलीग श्री दिगंबर कामतीन प्रायवेट मेंबर्स रेजोल्युशन जे मांडला ते स्पीकर सर म्हाका दिसता सगल्यांनी मेंबरांनी हो हुस्को दाखयलो आहा आनी जे भाशेन श्री दिगंबर कामतीन सांगिलां तेच भाशेन म्हाका दिसता तो प्रॉब्लम सगल्यांकू आहा आनी तेणें सोल्युशन सारकें पिन पॉयंटेड सोल्युशन सांगिलां म्हणजे एम्पॅनलमेंट करपा जाय कोण मानाय मशिनरी घेवन आसपा जाय फिक्स कित्याक स्पीकर सर आज एक भाशेन आसता की एक पाट ओनर एलाव कोना पूण एक पाट ओनर एलाव करता कातोर म्हूण झाड
आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी कापशीण कॉटन प्लांट ओल्डली जाताय रुवन दवरले भरपूर आहाय आणि दे आर पोजिंग अ बिग थ्रेट जमीन सारकी फुगलो आहा ओनर कातोर म्हणटा पूण ते कातोरपाक पयशे कोण दितलो सो म्हाका सदां जे भाशेन एक्झॅक्टली पिन पॉयंटेड जावपा जाय सांगिल्ले भाशेन गव्हर्मेंट बिल्डिंगां लायटी वायरां सायडीन 1-2 मिटर जितलीं झाडां आहाय ती सगळीं जर तर पॉयंट आवट करून जरी तरी कलेक्टराक पावर दिलो की हें सगळें स्ट्रीमलायन करून कातोरपाक जाल्यार म्हाका सदां स्पिकर सर हें सारकें जातलें आनी एज फर्स्ट रावंड आतां इमिजिएट करपा जाय कित्याक ऑलरेडी IMDन आनी एक अलर्ट दिल्लो आहा की आनी भरपूर पावस पडपा आहा म्हणून सो म्हाका सदां हें स्टार्ट करपाची गरज आहा आतां आनी एकट्या वर्साक सारकें स्ट्रीमलायन करून सगळ्यांकूय आख्खे स्टेटाक बेनिफीट जातलो स्पिकर सर. श्री उदय फर्नांडीस. स्पीकर सर बरें बिल हाडलेलें आमच्या ऑनरेबल MLA प्रायवेट मेंबर बिल तेजेर उलोवपाचें आहा की जेन्ना पावसाच्या आदीं जी झाडां उंची मोडपाची आहा जावं आयडेंटिफाय करपाची आनी तेंचे हांदे पयले उडोवपाचे मोठे हांदे तर उडयले जाल्यार परमिशन काडपाक पडना आनी जें झाड मोडपाचें आहा तेजें परमिशन काडूंक जाय आनी डिपार्टमेंटाक फूल सपोर्ट दिवंक जावो की फास्ट करपाक आमची झाडां कट करपाक परमिशनां फास्ट दिवपाक. आनी कितें जाता स्पिकर सर जेन्ना ही मातयेची घरां आसता ही घरां फकत गरिबांची आसता आनी गरीब घरांची कितें जाता जेन्ना पावस चड पडटा तेन्ना पावस तेंच्या वण्टीचेर देंवता आनी तेंच्यो वण्ट्यो हें जाता कोसवता. ताका लागून ह्या डिपार्टमेंटाक पावर दिवचो की जी मातयेची घरां आहा आनी हे आमचे गरीब लोक आहा तेंची घरां फास्ट थिंगच्या थिंगाच तेंची रिपेर जावंक जाय कित्याक थोडे दीस सोडले जाल्यार तेंची आहा ती पारीत म्हणटली ताका लागून तांकां पावर दिवचें कित्याक तेंचे कडेन पयशे आसना ह्या लोकां कडेन ताका लागून हें मातशें जावचें ताका देव बरें करूं. थँक्यू. श्री राजेश फळदेसाय. स्पीकर सर आयज प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन बील हाडला आमच्या कलीग दिगंबर बाब कामतीन ते खरोखरच एक बरें आसा. हांव चड वगत घेयना फक्त एकच मातशें मेन्शन करूंक शकता कारण जी बांयगणी आसा बांयगणी आमची पेद्रू चर्च आहा ती ओल्ड गोवा पर्यंत चर्ची कडेन हांगा न्ही ही झाडां जी पळय आसा तुमी 25,000 रुपया पंचायतीक दिता पण ते कित्याक पावना. आतां म्हाज्या मित्रांनी सांगलेलें 25,000 एकूच झाड कापूंक पावना एक्चुली स्पीकर सर. फक्त कशें आहा ती झाडां आमी सगळीं काप म्हणना एक जर कापता जाल्यार तेजेर 10 लाय म्हणून सांगा आमी लावपाक तयार पूण ती झाडां सारकी बँड जाल्ली आसा. बांयगणी म्हणटा पळय अंबर आमोणकर म्हणून आमचो पंच आसा एवरी डे बोर्ड तो तितून कटपडटा फाटल्या दिसांनी चर्चीर सुद्दां पडले आमी वचून कट केला. फायर ब्रिगेड सुद्दां येयल्ली ते म्हणटा पडल्या उपरांतूच आमी कट करतले आनी ते सायडीनूय उडयना आमकांच काडचें पडटा. मातशें लक्ष घालचें आनी CMय आसा बाकीचो मिनिस्टर जाता तितले बेगीन कारण हितून कोणाक जिवूय वचूंक शकता अशी सारकी बँड जाल्या स्पीकर सर मातशें लक्ष घालचें. थँक्यू. विदेश बोरकर. स्पीकर सर हांव उबो रावला दिगंबर कामतीन जे प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन घातलेलें आसा तेजे बाबतींत आनी म्हाका दिसता हेजें डिस्कशन हेजे पयलीं खुबशें जाल्लें आसा डेंजरस ट्रीचे बद्दल पण हांव एक सजेशन दिवपाक सोदता मिनिस्टराक कित्याक हांव रिसंटली आमचे थंय एक भाटये गांवांत चीज पडली आनी चीज पडली फायराचे येयले फायरान कट केले आनी चिचेचे जे खांदे आसा जो एक तेंगशी आसा ती तेजे वण्टीचेरूच आसा अजून पर्यंत वण्टीचेर आसा. हांव पयर वचून पळोवन येयलो. स्पीकर सर अशें जाता की फायर म्हणटा की आम घरा पडला तेच कट करता म्हणून. आतां हितून प्रॉब्लेम कितें आसा स्पीकर सर आतां कितल्योश्यो कंप्लेनी ज्यो आसा त्यो येत आसता की बाबा झाड पडपाचें आसा रिस्की आसा. एक तर पंचायतीक रायट दिल्लो आसा अंडर सेक्शन 73 समथींग सो तेजे थ्रू पंचायतीक रायट दिला पण पंचायती कडेन फंड नासल्या कारणान पंचायत कटूच करूंक पावना. आमच्या सानंद्रे मतदारसंघात 7 पंचायती आसा आनी 7तले एकूय पंचायतीक स्पीकर सर फंड एलोकेट जावंक ना. 25,000 तुमी एलोकेट करता पळय एकूय पंचायत जावंक ना. सो एज पर एलिक्यू रिप्लाय बट हांव स्पीकर सर हांव सांगता कितें की हेका लागून म्हाका तरी दिसता की डिपार्टमेंटान एक खंयची ना एजन्सी अपॉयंट करपाक जाय जावं ती फायर डिपार्टमेंट. हांव फायराक कित्याक म्हणटा की फायराचे खूब बरें काम करता तांकां अपॉयंट केलें आनी एक ऑर्डर दिली समज डेप्युटी कलेक्टरान ऑर्डर दिली की ते झाड डेंजरस ट्री आसा ते कट करपाक जाय सो ऑर्डर दिली नाल्यार खंय ना खंय फायर येवन ते कट करता आनी प्री मनसुनाच्या पयलूच हें जावपाक जाय. आनी खंय ना हांव कित्याक लागून म्हणटा की एवरी नाव एंड देन पंचायतीचेर म्युनिसिपालिटीचेर घालून फायदो ना. आमची एक खंयची ना टीम आसपाक जाय ती टीम वयतली आनी ती झाड नाल्यार तुमी कॉन्ट्रॅक्ट म्हणल्यार कोण तरी एजन्सी अपॉयंट करा त्या एजन्सीक तुमी एंटायर खंय लिस्ट येता डेप्युटी कलेक्टर लिस्ट आसतली ऑर्डर आसतल्यो त्यो ऑर्डरी घेवन तुमी कट करपाक शकतले. Honorable Speaker, I rise to support the resolution of the Digambar Kamath about these dangerous trees. Only one suggestion I would have, which is a very quick one. If the Mamladas through the Talatis could identify the dangerous trees along with forest officials, one takes a trip,
मागीर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान धाडटात तो कांय रिपोर्ट धाडना तो बेश्टो रिपोर्ट धाडटा आय हॅव सीन द ट्री म्हूण sometimes dangerous, leaning, pot paha, he doesn't write that. Then again you have to keep writing 6 months, 1 year, that side is zad potta. So that's why I'm saying let both of them go. If you find that the tree is dangerous, so motor cut korpache, order issue korpache. And if any hearing dipa jay, kone objection aale zalyar, within 1 week you should conduct hearing, within 10 days it should be done. And this can be done under Disaster Management Act. You can directly direct this act to be taken. Yes. Speaker sir, I rise to speak on the private member's resolution moved by senior member Digambar Kamath. Speaker sir, already we have I agree with the reply partly to what you've said, the Honorable Minister has said. We have a Tree Authority Act within the state in the Forest Department. Now, Speaker sir, they are competent enough to carry inspection in vulnerable trees. I agree with what Digambar Kamath says, the Honorable Member, that nodal agency should be able to decide the entire process. Jenna zad pade, फक्त fire department येता, fire department सांगताय, ना आमच्याने कातरू जायना, municipality सांगताय, की आपणाच्यान होगत हान मारू जायना, पयस सांगना. There should be one nodal agency. कित्याक, Speaker sir, we should also know that म्हाका दिसता if we pass a legislation, basically it will be a disaster. We cannot pass a legislation because we will be like a laughing stock among the community. You already have authorities. Example, हांव सांगपाक सोदतां माननीय मुख्यमंत्री जेन्ना प्रधानमंत्री मडगांव येयलो त्या वेळार 2 trees were cut in KTC in Margao. They didn't pose any threat, but they were cut. So why they were cut, I am not sure. That cutting of the tree also was a criminal act. And जेन्ना when we cut trees, Speaker sir, आज जेन्ना हे सगळे landslide and सगळे जाता, I think you all have enough powers, but nodal agency is something that needs to be understood. What he is talking about, जे झाड पडपा आहे, एक पुसादेम करूं जाय. Municipality, पंचायती को तुम ते 50,000, 25,000 ते जायना, ते fail. Make one agency where they can go all across the state. Let us not pass any legislation here, just only a nodal agency. Yes. Speaker sir, as suggested by our senior colleague Mr. Digambar Kamath, I would ask both the district collectors to appoint one nodal officer who will handle the issues of dangerous trees and also ask them to empanel a contractor who can cut these dangerous trees at a short notice. I will ask them to take review of this in the month of March. In view of the above reply, I request Honourable Member to withdraw this resolution tabled by him. Your nodal agency in March? Not March. He has to start early. Nodal agency we are going to appoint now. But let it start also now only, looking at the nodal trees. agencies we are going to appoint now. I said in March because before the monsoon, I want them but start basically now only looking at dangerous trees. Now, why we want to wait till March? Nodal agencies will be appointed now. No, even the inspection after you appoint, you send them. No? Once we appoint a nodal agency, they will do their job. Don't wait for March. In view of the above reply, I request Honourable Member to withdraw the resolution tabled by him before this House. Yes. Speaker sir, in view of the assurance given by the Honourable Minister, I would like to withdraw the resolution. Okay. प्रश्न असा तराव फाटी घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें थारो फाटी घेतलो. नेक्स्ट श्री गणेश गांवकर. Speaker sir, with your permission, I move the following motion. This House unanimously resolves to urge the government to carve out a third district in the state of Goa, comprising of Savardai, Ponda, Sakri, Valpai, Priod, Shiroda, Madkai constituencies, with headquarters at Ponda, so that the people of this area do not have to face hardships to visit Panjim or Margao, which is quite a distance, and the public at large face a lot of inconvenience. Yes, तराव सभागृह आमकां आसात. मंत्री तुम्ही उलोवपाक शकता. Speaker sir, the proposal for constitution of third district is already under active consideration of the government.
and in order to work out the modalities to examine the pros and cons of establishing a new district, the government has already, by an order dated 19/11/2023, constituted a committee under the chairmanship of the Chief Secretary. The committee is directed to assess the need for the creation of a third district in Goa, assess whether it will lead to the development and welfare of the people in general and backward talukas in particular. The committee is also directed to suggest the boundaries of the district after considering the various aspects such as population, economics, status, availability of infrastructure, and public opinion. Yes. Nilesh Kabral. Nilesh Kabral. Speaker sir, Honorable आमदार आमचो दोतोर गणेश गांवकरान जो रेजोल्यूशन हाडला हे बरें रेजोल्यूशन स्पीकर सर. आन्सर आमचे ऑनरेबल मिनिस्टरान दिला तेजे शब्द जर तुवें वाचले बॅकवर्ड तालुका फोंडा कसो बॅकवर्ड म्हाका खबर ना. बॅकवर्ड म्हटल्यार आमचे जे सांगेचे तेज्या भागांतलो भाग आमचे केपें हे आनी तुमचे थोडो भाग हो बॅकवर्ड. सो तालुका जावपाक जाय जो एसटी डॉमिनेटेड एरिया आसा ते तालुका जावपाक जाय स्पीकर सर. बॅकवर्ड शब्द तेणें बरें वापरलो आमच्या मिनिस्टरान. पूण बॅकवर्ड म्हटल्यार कितें फोंड्या तालुका जर फोंड्या जर बॅकवर्ड म्हटले जाल्यार आमी सुपर बॅकवर्ड म्हणून पडटले आमच्या तालुका थोडे आसा ते. सो हांव रिक्वेस्ट करता सुपर बॅकवर्ड एरियाचे तूं मातशें कन्सिडर करचें. हांवें पयरूय म्हटलां तुमी स्पीकर सरूय रिक्वेस्ट केला की केपें हे भागान केपें हांव म्हणना कुडचड्या म्हणना केपें तालुकान जो सेंट्रल जाता सांगे तेजो सावड्डे जो तूं मागला फोंड्या कितले पळय स्पीकर सर तेणें मागले पळय तितून भितर आसा पळय सावड्डे बी आहा सावड्डे केपें हाडले लागीं स्पीकर सर बाकीचे तेजे काल्या वाले सगळे आमकां लागीं पडटा. सो मातशें तुवें सांगलेलो विचार बरें केला की तुमी सर्वे करतले बॅकवर्ड एरिया जे आसा हा न्ही मान्य मंत्री तूं जालें ना ना उलयता सर. बॅकवर्ड एरिया जे आसा ही तुवें जे शब्द वापरला हो सारको आनी तुवें शब्द वापरला तेजे तूं सर्वे करतलो. तूं सर्वे कर हांव म्हणना की तेजो ताराव भायर उडय. सर्वे कर आनी खंय जो सारको लागता हेजेर विचार करून तूं मागीर ताका कॉन्फिडन्स घे म्हाकाय घे तेकाय घे सगळ्यांक घे. हो पळय एकटो बसला तेकाय घे आनी जागो आमी दिता पळय तेजे फोंड्या तालुक्यान जागो आसलो खबर ना. आमचे केपें तालुक्यान आमी तुका जागो दिता तो साहेबाचो जागो तो आमकां नाका आमी गोवोरमेंटाचो जागो दिता तुका सारको बरें व्हडलें बिल्डींग करपाक स्पीकर सर. हांवें सीएमाक ऑलरेडी सांगलां आनी सेंटरांतल्यान खूब एसटी समाजा खातीर आशिल्ले तालुका डेव्हलप करपाक खुबशे फंड आसा तेय टॅप करूंक मेवतले. आनी ऑनरेबल ट्रायबल मिनिस्टराक पळय देवाणाकूय सांगलां हांव म्हणना की गणेश बाबाचे भायर उडय मे बी तो हितू भागान घाल तेजो मतदारसंघाचो जो लागीं पडटा तो भाग ह्या तालुक्यान घालचो आनी तोय हॅप्पी आसलो तोय आमचो एसटी भाव. सो तोय हॅप्पी आसलो स्पीकर सर जर केलें जाल्यार. थँक्यू स्पीकर. मान्य मंत्री म्हजेंय सजेशन आसा काणकोण केपें सावर्डे हो जो भाग आसा न्ही तो थोडोसो डेव्हलपमेंट दृश्टिकोनाचे मातसो पयस आसले कारणान तसो डेव्हलपमेंट जावंक शकलो ना. म्हणजे केपें जर हेडक्वॉर्टर्स करून जर तो जालो जर जायत न्ही जाल्यार म्हाका खूब बरें जावपाक शकता आनी डेव्हलपमेंट दृश्टिकोनांतल्यान म्हणजे इक्वल बॅलन्स जो आसा तो सारको जावपाक शकता. स्पीकर सर केप्यां नांव येयलां हांव उलयनासतना रावता. स्पीकर सर जेन्ना केपें हेडक्वॉर्टर्स मागलो मरे हांवें तेका लागून हांव उबो रावला इन सपोर्ट. आमकां जागोय भरपूर आहा म्हूण सांगला निलेश काब्राल साहेबान. सो जागो तर भरपूर आहा. आय थिंक सो केपें इज द सेंटर. काणकोणच्या भागान सावंडे कुडचोरे हें सगळें सांगे केपें इज द सेंटर. सद्याक म्हाका दिसता बॅकवर्ड म्हणटा मातशें उतर बरें दिसना आम बॅकवर्ड खंयच्यान येता न्हू सरकार फेसिलिटीज दिवपाक केपें मतदारसंघ बॅकवर्ड आहे. लोक बॅकवर्ड ना आमगेलो लोक मुखार आहा भरपूर. लोक मुखार आहा आमगेलो लोकां बॅकवर्ड म्हणनाका लोक भरपूर मुखार आहा. चडसो मेडल हाडे कुडचोरे केपें सांग्यार लोकांना भुरग्यांक युथान हाडे. हांव तुका हांव म्हणटा तुका हांव फक्त तेका कलेक्ट करता जो मिनिस्टरान म्हटला बॅकवर्ड तालुका लोक बरो जो बॅकवर्ड एरिया पळोवन हे लोकांचे जे सुविधा तुमी सांगल्या ते भशेन तेका खातीर बॅकवर्ड म्हटला. आमचे बॅकवर्ड ना म्हाज्या मतदारसंघाचे जीपीएससी रिजल्ट पळय सगळे फेसिलिटी दिवपा बॅकवर्ड आहा. केपें काणकोण सांगे सरकार फेसिलिटी दिवपा बॅकवर्ड आहा. लोक बॅकवर्ड ना लोक भरपूर मुखार आहा. मान्य सदस्य एक हो भाग जो आसा न्ही एक हॉटेलां मडगांव घातल्या आनी कितें मडगांव घातला स्पीकर सर तो फुडें पावला. आमचे लोक मडगांव घालूंक शकना स्पीकर सर. आमचे लोक आमच्या तालुका घालूंक पडटले कितें करपाक आयले ते. तूं हाडल्यान दवरले तांकां. Speaker sir, since my government has already Mr. only one just what do you have you all studied any financial implication? What is the implication of it on the
No, we have clearly said, no, in my reply, the committee is already directed to suggest the boundaries of the district after considering the various aspects such as population, economic status, availability of infrastructure and public opinion. Yes. What is the financial implication? No, all that will be taken into consideration. Speaker, sir, since my government has already initiated the action to examine the issue to constitute a new third district in Goa, I request the honourable member to withdraw their private member's resolution. Because sir, Honorable LOP जे आसा पळय ते फायनान्शियल इम्प्लिकेशनचे उलयले आमी डायरेक्टर ऑफ प्लॅनिंग आनी स्टॅटिस्टिक्स हांच्या वतीन ही कमिटी अपॉयंट केल्या ती कमिटी जी आसा पळय न्ही ओवरऑल स्टडी जो आसा ह्यातीनूय म्हणजे म्हटला त्या हेजो स्टडी सुरू आसा म्हणजे तुमी जशें म्हटलें की काणकोण सांगे केपें धारबांदोडा हे जे तालुके आमचे आहात हे तशें पळोवंक वचत जाल्यार लोक मागासलेले ना आमी जशें म्हणटा ते सुविधा वायज तेंच्या पर्यंत जितक्या मोठ्या प्रमाणात पावोंक जाय आसल्यो तश्यो पणजे फोंड्या म्हापसा हांगा आसा तश्यो तेंच्या पर्यंत सगळ्यो सुविधाच ना थंयसरूय एखादें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जावं शकता फाल्यां सकाळी थंयसर तुजी केप्याची कॉलेज आहे तेजे कुडचडेचें हॉस्पिटल हें आनीक अपग्रेड करपाक जाय आमकां त्या खातीर तेजो सर्वे सुरू आसा डिस्ट्रिक्ट हेडक्वॉर्टर्स म्हणजे लोकांक सगळ्यो आमी जेका अंत्योदय म्हणटा समाजातल्या शेवटच्या मनशा पर्यंत सगळ्यांक जर पावतले आसत जाल्यार ॲडमिनिस्ट्रेशन हें सगळ्यांच्या लोकां पर्यंत पावचें पडटा आता फायनान्शियल इम्प्लिकेशनचो विचार एलओपीन मांडलो आमी तोय फायनान्शियल इम्प्लिकेशन कितें जातलें कितें केल्या उपरांत हाजो सगळें सुरू आसा आनी एकदां हो रिपोर्ट आयलो काय बाकीच्या सगळ्या त्या भागांतल्या आमदारांक सगळ्यांक बरोबर घेवन ताज्या उपरांत निलेश कितें म्हणटा लक्षण हाडटा स्पिकर सर की आमची अजूनही गव्हर्मेंट जी ऑफिसां आसा प्रायव्हेट जाग्यांना भाडे दिता तुजे एडमिनिस्ट्रेटीव व्हडलो कॉम्प्लेक्स बांदलो हे सगळे आनी फायनान्स उरतले गव्हर्मेंट अशेंच सांगता स्पिकर सर येस स्पीकर सर आमी आतां वेळ आयिल्ली आसा खरें म्हणजे सरकारी ऑफिस हे भाड्याच्या जाग्यान आनी उरूंक जायना तालुका लेवलाचेर आसूं काय डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर आसूं आनी ताकाच लागून ही सगळी आपल्या ओन हितूर येत जाल्यार भाड्याचेच पयशे उरतात तो म्हणटा तशें कारण हेजे स्टाफूय व्हडलो लागचो ना आसा तो स्टाफ वरी शेफल लागतलो बट एनी हांव फायनान्शियल इम्प्लिकेशन कितें आसतलें हाजेरूय डिस्कशन जातलें ताज्या उपरांत ताजें सजेशन येयल्या उपरांत आमी डेफिनेटली थर्ड डिस्ट्रिक्टाचो विचार जो आसा पळय न्ही सरकाराचो सुरू आसा ताजेर एकंदर एक कमिटी अपॉयंट केल्या ती आपलो स्टडी करून रिपोर्टी सबमीट करतले आनी इन लॉंग रन आमी थर्ड डिस्ट्रिक्ट खंयचे बाउंड्री वायज कसो करचो हाजेर आमी डिसिजन घेता सो दॅट मंत्र्यान सांगला ते प्रमाणे विड्रॉ करचे माननीय सदस्य Speaker sir, assurance given by the minister and the chief minister, I withdraw the resolution. प्रश्न असो आसा थाराव घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें थाराव फाटी घेतलो नेक्स्ट श्री डॉक्टर दिव्या राणे Speaker sir, this House unanimously resolves to urge the government to take necessary steps for construction of water reservoirs and dams at various locations all over the state to sort out the water scarcity and fulfill the future demands. सभागृह गसात स्वाती महाशय काल म्हजे डिमांड्स आशिल्ले वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाचेर आनी एक्चुअली त्या डिमांडा वेळार सगळें हांवें सांगिल्लें म्हाका दिसता हें 2-4 दीस पयलीं रेजोल्युशन दिल्लें आनी त्यामुळे हे परत डिस्कशन आयिल्लें आसा बट स्टील द रिप्लाय इज द स्टेट ऑफ गोवा हॅविंग अ जॉग्राफिकल एरिया ऑफ 3,702 square kilometers receives an average annual rainfall of over 160 inches from June to September from southwest monsoons. There are constraints for construction of water harvesting structures. The steep rolling topography of the Western Ghats drains the monsoon water quickly into the Arabian Sea. The ingress of saline water for about 15 to 20 kilometers and a flat terrain limits activity. The eastward part of the state mostly comes under Western Ghats, biodiversity, forest cover, which too hamper such water development activities. We cannot take up water development activities in a big way in a Western Ghats. When the state was liberated, there was only 8 MLD of drinking water supply scheme at Opa Ponda by construction of weir across Khandepa River for supplying water to Penjim town only. Similarly, there were only 2 irrigation schemes, visually Bibal Kolem weir in Dharbandar Taluka across Khandepa River and Kushavati weir across Kushavati River in Paroda in Kepem Taluka. The state is fast developing state with flourishing tourism industry,
the demand for water is ever increasing. Speaker, sir, therefore, to enhance the storage of water for drinking and agricultural productivity in the state, several water storage projects are planned and are also implemented. I will just enlist. In 1987, the Salauli Dam, with a total storage of about 234 MCM, was for irrigation and drinking water needs of Sangam, KPM, Salset, and Marunga Taluka. In 1989, Panchwadi Dam in Ponda Taluka, that is at Shiroda, Panchwadi, with a storage 4.34 MCM was completed. Speaker, in 19 again, Anjuna Dam project at Keri Sattari with a storage of about 45 MCM was completed. In 1990, Amthane Dam in Bicholim Taluka with a storage capacity of 5.85 MCM. Then again in 1995-94, Tilari project, in which Goa has got a 75% partnership, is completed, which has got a 330 MCM annually. Year 2000, Chapoli Dam in Kanokana Taluka with a storage of 11.22 MCM is completed. In 2017, Gawane Dam in Kanokana, again in Kanokana Taluka, storage with a 1.77 MCM is completed. During the last 3 decades, over 300 rainwater harvesting bandaras have been constructed across various rivers and their tributaries to impound about 140 MCM of our monsoon water, which is used for drinking, irrigation, and water conservation. Inter-river basin transfers of waters. Department has completed the construction of a barrage at Ganje across Madai River for inter-basin transfer of 100 MLD water into the Khandepar River for filling the raw water OPA treatment plant during lean months. Similarly, 35 MLD water from Saloli Dam is also transferred to Khandepar River by pumping and inter-basin transfer. With all these measures and minor storage structures, Department has been able to create a storage of raw water to the tune of 778.80 MCM, which is used for drinking, commercial, industrial, and irrigation water needs. Now, future plans, Speaker, sir. As a step towards Vikasit Bharat or Vikasit Goa 2047, under National Water Mission, a study was assigned to Goa Engineering College, Farmagudi, to estimate water requirement of the state by year 2047. Water requirement of the state is estimated to the tune of 31.64 TMC, that is 895.72 MCM, which demands creation of a storage to the tune of 1,100 MCM. The department is working on accomplishing this by taking up various initiatives, such as the department has planned to take up 7 new minor dams in the Madai basin of the state, namely the sites at Charavane, Sonal 1, Sonal 2, Ragada 1, Matozanwada, and Rive in Satri Taluka, Nirankal in Ponda Taluka, and minor dam at Kazumal and Tatodi in Savar Dam, that is Darbandar Taluka, and Mankyang Gawal again in Ponda Taluka. The initial study and soil investigation is in progress. After completion, it is expected to create a storage of 212 MCM. Construction of a new barrage across Shapora River at Sal Bicholim is in progress to impound about 7.50 MCM of fresh water in the Shapora River to supplement the water needs of a pair name Bicholim and Bardis Taluka. Barrage is also planned at Mirabag Savarne across Juari River to impound about 4.5 MCM of water and supply about 30 MLD of raw water to the water treatment plant at Panchwadi during lean season. The abandoned mining pits, which are holding over 1,000 hectares of water, are being planned to be utilized. To curb the illegal extraction of groundwater and enhance its availability by water harvesting, will help to secure the groundwater storage of the state. As a step towards equitable distribution of water, the department has installed various raw water pumping stations to pump the water from rivers and canals to PWD water treatment plant, industrial estates, and airport, particularly Mopa Airport. For example, the Olim pump house has got 30 MLD capacity as on today. Morlem pump house has got 20 MLD. Dargal pump house has got 30 MLD. Bailapar pump house, which is commissioned just recently, has got 100 MLD.
upcoming new Kushawati pump house at KPM will have 60 MLD, which will further enhance the water availability and its distribution. All above efforts is a continuous process and aim to meet the water demand of 1,100 MCM by 2047. Speaker, sir, on this instance, I would also make a small request and appeal to the honorable members. Like, for example, we were attempting to have one barrage at Priol, which was obstructed and objected by a few handful people. Of course, we have kept the project silent. Again, one more project has been planned, and we envisage to have it at Mirabag, which would give water not just only to Panchwadi, the nearby villages and wadas of Savarna constituency itself do not have treated water. What water they have now is, I would say, from bore wells and open wells. So these areas would be supplied with fresh water if this project is taken up. So I would urge also the panchayats and particularly panchayats, because normally these projects come under panchayat areas of various talukas. So urge the panchayat bodies also to cooperate with these sort of projects. सभापती महाशय, अशा प्रकारच्या प्रोजेक्टांक जर आम्ही विरोध करपाक गेले जर जायत तर आमच्याकडे उदक आसचें ना. 2030 2040 आमच्याकडे उदक आसचें ना मागीर. आनी उदक जें आसा पळय जाका आमी जीवन म्हणटात, ताजे संबंधी पंचायत बॉडीज आसूये किंवा NGOs आसूये किंवा गांवांतले लोक आसूये, आनी सगळ्यांनी सहकार्य करपाक जाय, ते करून घेवपाक जाय अशें म्हणून. फाटल्या जवळ 30 वर्सां एकय नवीन डॅम जावना आनी नवीन नवीन कायदे जे आसात ते येत आसात. आनी म्हणून म्हजें एक अपील आसा आमचे माननीय आमदारांकय बीन की जे जाग्यार शक्य आसा ते तुमचे सगळ्यांचे सहकार्य त्या पंचायत मेंबर, जिल्हा पंचायत हांचे मार्फत हें जावंक जाय अशें म्हणून. स्पीकर सर, खूप समाधान जालें आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरच्या आन्सर आयकून, कित्याक जे तरेन तांणी प्लॅन केला फॉर द फ्युचर आमी पळयता की आतांच्या दृश्टीन तर पयलें आमकां खबर आसा की फुडल्या 20 वर्सां आमी म्हणटा की देर इज गोइंग टू बी वॉटर स्कार्सिटी, बट ज्या तरेन तांच्या डिपार्टमेंटान इतलें एक्सटेन्सिव्ह प्लॅनिंग केलां फॉर आर स्टेट, खूब समाधान जाता आनी बरें दिसता आयकून की आर स्टेट इज गोइंग टू बी सेक्युअर. की आमी पळयता की इंडियाभर जगभर इतले वॉटर स्कार्सिटी आसा, सगळ्याक उदका खातीर देर इज गोइंग टू बी अ वॉर म्हणटा, वॉटर वॉर म्हणटा थोड्या वर्सांनी. सो हें जावचें न्हय म्हणून, कित्याक एक म्हणणें आसा, नो वॉटर नो लायफ, नो ब्लू नो ग्रीन. सो आमचें तर उदक ना तर फाल्यां झाडांय ना आनी आमचे फुडें फ्युचरय ना. सो ह्या कारणां खातीर जे थोडे दीस पयलीं तांणी आन्सर दिल्लें की नॉन मॉन्सुनाच्या मनशान 647.78 MCF स्टोरेज आनी 778 MCF स्टोरेज जाता आनी रिक्वायरमेंट 647 आसता म्हणून, आनी स्टेट्स वॉटर डिमांड वील रीच 37.58. आनी परत पेपरांचेर आमची जी वॉटर स्कार्सिटी आनी उदकाचो इशू माजोर्दा आसूनी, शापोरा आसूनी, अंजुना आसूनी, आसगांव आसूनी की आमचे पर्या आसूनी, परत हे उदकाचो इशू परत पेपरांचेर येता. आनी PWD एट्रिब्युटेड इट टू टेल एंड ऑफ द वॉटर सप्लाय, ओल्ड पायपलायन्स म्हणटा न्ही हे. पण आतां ज्या तरेन तुमी एक्सटेन्सिव्ह सर्वे करून जे तुमी प्लॅन केला आमच्या गोंय राज्या खातीर, म्हाका खात्री आसा की आमचें जें उदक आसा तें सेव जातलें. आतां जें फ्लडिंग सद्या चल्लां, आतां इतलें उदक जें आसा आमी पळयता की पावस पडटा आनी द वॉटर गोज डावन द ड्रेन एंड इन टू द सी. अर्द आमच्यो नद्यो आसा दे आर सलायन ऑलरेडी सलायन नद्यो आसा. सो ताजे कितें आमी उपाय करपाक शकता? कॅन वी डिसलायन इट? डिसिल्टिंग ऑफ द रिवर्स इज मोस्ट इम्पॉर्टंट, कित्याक जे आमच्यो मेजर रिवर्स ज्यो आसा ह्यो तर डिसिल्ट केल्यो जाल्यार सद्या तर हें फ्लडिंग सिच्युएशन दिसता म्हाका खूब एटलिस्ट 50% तरी कमी जातलें. जें आमच्या भागांनी आमी पळयलां काल बिचोली आनी सत्तरी तालुका वॉज सामकें टोटली सबमर्ज्ड इन वॉटर. आनी इतली उदकाची वेस्टेज दिसता की सामकें मनाक त्रास जाता की हाव डू वी सेव दीस वॉटर. जे कितें इतले डॅम्स आर मोस्ट इम्पॉर्टंट, बिकॉज जे डॅम्स मोस्टली आमचे गोंय राज्यान आसा ते इट इज फॉर वॉटर मॅनेजमेंट ओन्ली, आनी दे आर द वन्स वीच सप्लाय वॉटर आमकां इरिगेशनाक आसूनी, पिवपाक आसूनी, इंडस्ट्रीक आसूनी. आनी डॅम्स नाव
उदक ना. आतां चरावणेचो डॅम इतल्या वर्सां बंद पडला, थंय इतलें एग्रीकल्चर जातालें तें सगळें 50% कमी जालें एग्रीकल्चर. म्हणून आतां माननीय मंत्री खूब ट्राय करता, प्रयत्न करता की फॉरेस्टाचें परमिशन मेळपा खातीर NGOs मदीं आयले आनी ब्लॉक केलो तो. आनी म्हणून हांव मागता की सगळ्या पंचायतीन, सगळे ऑल ओवर द स्टेट अशें विनाकारण तांणी विरोध करपाक जायना. कित्याक आमकां मोस्ट इम्पॉर्टंट आसा की जाग्या जाग्यार खंय आमच्यो पळय तळयो आसा त्यो बांदून घेवपाक जाय, आमचे रेजर्वॉयर्स आसा बांदून घेवपाक जाय. जे रेन वॉटर आमी हार्वेस्टींग म्हणटा, अत्यंत गरज आसा की हे रेन वॉटर कॅन बी सेव्ड. सर्फेस रन ऑफ हार्वेस्टींग करून दीस कॅन बी स्टोर्ड आनी यूज्ड फॉर फ्युचर यूज. त्याच भशेन ग्रावंड वॉटर रिचार्ज. आमच्यो कितल्योश्यो नद्यो आसा, आमच्याच भागान इतल्यो नद्यो आसा विच आर सिजनल, त्यो फेब्रुवारी मार्च पर्यंत सुकता. So how can we make them perennial? There must be, I think we can do groundwater recharge. Groundwater तर recharge तर केले, maybe आता आमचे पावस पडटा आणि ते तर groundwater recharge करून तर if we can make these, many of these rivers which have maybe because of lack of maintenance of all these years, they might have been perennial rivers, but कितें खंय blockage जावन because we have not maintained it, ते सुकले आसतल्यो. So त्यो तर we recharge them and groundwater recharge करून. सो कितलेशे आमचे पळय ते तळी आसा, कितले थोडे स्मॉल लेक्स आसा, झरण आसा, ह्यो सगळे विल गेट एक्टिवेटेड अँड वी कॅन कीप अ परमनंट सप्लाय ऑफ वॉटर. आमी पळयतात की पावस मातसो डिले जालो की अंजुनाचो डॅमाचो लेवल जावं की सलावलीच्या डॅमा लेवल जावं कमी जाता आनी आमकां मागीर स्ट्रेस जाता की उदक कशें पावतलें सगळ्यांक सप्लाय करपाक. सो हें जावचें न्हय म्हणून आमी कशें जाता तितलो आमकां इतलो देवान पावस दिला, हो कसो पावस स्टोर करून मॅक्सिमम स्टोरेज करून वेगळ्या वेगळ्या जागांनी बॅरेज बांदून रिवरांचेर एम्बँकमेंट्स बांदून, स्मॉल चॅक डॅम्स बांदून, धाकटे धाकटे डॅम बांदून, अँड हाव टू सरफेस म्हाका दिसता मोस्ट इम्पॉर्टंट ग्रावंड वॉटर रिचार्ज आनी सरफेस रन ऑफ हार्वेस्टींग करून हें मोस्ट इम्पॉर्टंट. आमचे रेन वॉटर हार्वेस्टींग इन अ बीग वे वी हॅव टू डू फॉर आवर स्टेट. आमचे माणकुलें राज्य अँड आय थिंक we can be very very successful. आमी पळयता वाचता की इंडिया खूब वॉटर शॉर्टेज आसा, वेगळ्या वेगळ्या जाग्यांनी वॉटर शॉर्टेज आसा, पण वी कॅन मॅनेज एज अ स्मॉल स्टेट. आय थिंक वी कॅन मॅनेज एंड विथ अ व्हेरी व्हेरी डायनॅमीक अँड प्रोएक्टिव्ह WRD मिनिस्टर अँड तांची टीम, तांचे सी मिस्टर बदामी अँड तांची व्हेरी व्हेरी एफिशियंट टीम. आय एम शुअर हे जी समस्या आसा आमचे दे विल टेक केअर. आनी ही जी वॉटर शॉर्टेज आसा, वॉटर स्कासिटी आसा, आमकां तर विकसीत भारत आमी विकसीत गोवा 2047 म्हणटा, हें तर आमकां करपाक जाय जाल्यार अत्यंत गरज आसा की हे जे उदकाचो सप्लाय आसा आनी हे वॉटर स्कार्सिटी वी शुडंट अलाव इट टू टच गोवा एनी मोर. एंड इन द फ्युचर एवरी पंचायत एंड एवरी कॉन्स्टिट्युएन्सी ऑफ गोवा विल हॅव अ गुड सप्लाय ऑफ वॉटर फॉर drinking purpose, irrigation purpose, farming will flourish and industrialization will also flourish. Thank you, Speaker, sir. महाशय, आदरणीय आमदार बाई दिव्या राणी हिने जे हांगसर सेंटिमेंट्स एक्सप्रेस केले, आय रिस्पेक्ट इट, आय एप्रिशिएट ऑल्सो. की ही भावना जी आसा पळय न्ही तिचीच न्ही, म्हजी तीच भावना आसा, आमचे बरे बहुतेक आमदारांची बी भावना हीच आसतली आनी गोंयकारांची भावना हीच आसा की गोंय इतलें नशिबान आसा. ह्या गोंयांत इतको पावस पडटा. आमी जून म्हयन्यांत आतां पळयलो जर जायत जाल्यार आमकां 100 जवळ जवळ 100 इंच पावस जावन गेलो. इतके पावसाचें उदक जर आमकां हाडून दवरपाचें आमी म्हणटा जागो जर आशिल्लो जाल्यार आमी सगळे गोंयकार तातूंत बुडटा आशिल्ले. इतकी स्टोरेज उदकाची जावंक शकताली. पूण अनफॉर्च्युनेटली आमी उसगांवच्यान पळयलें जर जायत तर उसगांवच्यान हांगसर मिरामार पावो पर्यंत खंय जागोच ना स्टोरेज करपाक. आमी त्या वटेच्यान बिचोलेच्यान हांगसर पर्यंत पळयलें जर जायत खंय ह्या वटेच्यान पणजे पर्यंत जाल्यार आमकां उदक दवरपाक स्टोरेजीच ना. आमी केपें तालुक्यांतल्यान जर मुखार आयले जर जायत मडगांवच्यान मुखार जाल्यार खंयच आमकां जागो मेळना म्हणजे कितें तशे प्रकारचें लोकेशन जाय पडटा. एक ल्हानसो डॅम सुद्दां बांदतलो जर जायत जाल्यार 2 दोंगराच्या मदीं तो जागो जाय पडटा. तो आमकां हे वटेच्यान खंय दिसत ना. जें कितें थोडेशें नॅचरल प्रोविजन जें आसा, निसर्गीक दुसऱ्या ज्यो काही सायट्स आसात त्यो वयर सायट्स आसात. आनी दुसरें म्हणल्यार सुदैवान आमकां 2 न्हंयो ज्यो आसात पळय न्ही त्या न्हंय भितरच आमच्यानी उदक सांठोवपाक जाता जमलें जाल्यार. दर सादारणशे 20 किलोमिटराचेर 10 किलोमिटराचेर उदक बंधारे जर आमी घातले, बॅरेजीस जर घातली जर जायत जाल्यार थंय आमकां तुगेले 1,000 MLD अशें उदक मेळूंक शकता. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000
तो एकूच उपाय आसा आनी म्हणून कुशावतीचेर तुमचे कॅप हें आसा पळय एल्टन बी थंय आमी बंदार बॅरेज घेवपाक पळयतात आनी त्या बॅरेजींतल्यान पंप हावस स्टार्ट करून पंपिंग स्टेशन स्टार्ट करून आमी उदक हांगसर वेर्णा हाडपाक पळयतात जेणे करून डॅमाचेर उदक सारवार जातलें. डॅमा वयलें उदक जे 365 दीस येवचें पडटा आमच्या दवर्लेक पंपिंग करपा संबंदी रॉ वॉटर दिवपा संबंदी वेर्णा तें आमकां थंय बंद करूंक मेळटलें आनी तितले दिसांचें उदक जवळ 200-300 दिसांचें उदक 200 तरी दिसांचें उदक आमकां वयर डॅमा भितर सांबाळून दवरपाक मेळटलें. स्पिकर सर, म्हजो अथक प्रयत्न आसतलो आनी माननीय मुख्यमंत्री जे आसात तांचे फूल 100% सपोर्ट आसा उदका संबंदी हें करपाक प्रोग्राम मुखार व्हरपाक. कारण विकसीत गोंय जे 2047 हें टार्गेट घेवन म्हणजे 1100 जे आमी म्हटलां MCM जें उदक जें आसा तें निर्माण जावपाक जाय, तें साठोवन आमचे कडेन उरपाक जाय. निर्माण म्हणजे आमचे स्टोरेज ती जावंकूच जाय. ती जालना जर जायत वील गेट सेटबॅक इन एवरी रिस्पेक्ट. आनी म्हणूनच म्हजो सामको अथक प्रयत्न आसतलो आनीक म्हणून माननीय आमदाराक विनंती करता बाय दिव्या राणे की तेणी हें रेजोल्युशन घेतलां पळय न्ही मांडलां जें तें फाटीं घेवचें. आय डू अंडरस्टँड युअर सेंटिमेंट्स. आठवड्यांतल्यान एकदां दोनदां तरी विचारलां चरोवणे डॅम आमचो खंय पावला, चरोवणे डॅम खंय पावला. आमी सोमार दीस किंवा मंगळारा मिटींग घेवया जेणे करून CM तुमचे घरकार आमचे जे फॉरेस्ट मिनिस्टर आसात आनी तातूंतलें एक सोल्युशन काडपाक जाता जाल्यार पळोवया जेणे करून चराणोय डॅम जालो जर जाय जाल्यार आमचे म्हादई संबंधीची जे उदकाची अडचण आसा ती आमकां खुबशी निस्तारूंक मेळटली. दे बरोबर सभापती महाशय, माननीय आमदाराक विनंती आसा की ठराव फाटीं घेवचो. Speaker, sir. Speaker, sir, after the assurance given by Honorable Minister, I withdraw my resolution. Thank you. प्रश्न असो आसा थाराव फाटीं घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें? जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, थाराव फाटीं घेतलो. अर्थसंकल्प अनुदान मागण्या वयल्यो भासाभास आनी मतदान 12वो दीस. आतां आमी आजच्या दिसाच्यो अनुदान मागण्यो एकत्रितपणान घेवया. समाज कल्याण मंत्र्यान मागण्यो क्रमांक 45, 57, 77, 87 आनी 89 सभाघराच्या मुखार मांडच्यो. On the recommendation of Honorable Governor, I would like to move demands listed today 45, 57, 77, 87 and 89 for discussion and to pass. मागण्यो सभाघराच्या मुखार आसात. जिल्ल्या वळेरी क्रमांक 12 संबंधित मागण्यांक सर्वश्री श्री आमदार युरिया लेमांव, क्रूज सिल्वा, वेन्झे वेगस, श्री विजय सरदेसाय, विरेश बोरकर आणि कार्लोस फेरांनी आपल्यो कपाल सुचोवण्यो मांडच्यो. Speaker, sir, I would like to move cut motions listed against my name in the circulated list number 12. Honorable Speaker, I would like to move the cut motion listed against my name in the circulated list number 12. Speaker, sir, Yes, I would next. like to move the cut motion listed against my name in the circulated list number 12. Next. Speaker, sir, I would like to move the cut motions listed against my name in the circulated list number 12. Speaker, sir, I would like to move the cut motion listed against my name in the circulated list number 12. Yes. कपाल सुचोवण्यो सभामुखार आसात. कोण उलयता? आज मातशे मंत्री रुलींग सायडीक म्हणटा कितले वेळ जाय आनी कशें कितें रुलिंग सायडींग आं कितले उलयता? अर्दवर अर्दो. येस अर्दवर आं हाफ एन अवर मरे. बेगीन कोता ऑपोजिशन सायड हय आयज फंक्शन आसा. सगळ्यांनी बटन प्रेस करात जे कोण उलोवपी आसता. मातशें कंट्रोल फ्रायडे. Honorable Speaker, I rise to speak in favor of my cut motions. अपोजिशन लिडर कितले टाइम? अपोजिशन सायडीक म्हणटा आज फ्रायडे म्हणटा. आज वयतले बेगीन आमी. उलयतले आमी मिनिमम मिनटां. येस ओके या एक और न्हू बेगीन कोतले आमी. येस ओके या उलयात. श्री कार्लोस फेरेरा. Honorable Speaker, I rise to speak in favor of my cut motion and oppose the demands. बटन प्रेस करा. Yeah, on. First demand on archives.
Our archives, Honorable Speaker, is the oldest in Asia. And tuk yaad astali that we have learned that even Chhatrapati Shivaji Maharaj Ailo Tinga, he was there in that archives. He was even reading documents in Modi script. And therefore, I think we need to have a good archives building. The archives building Ashile in Mala, which was constructed in 1974-75, but then Kurke Padpa Lagle, and because it was leaking and flooding, it was moved out. Now, due to high salinity, that building could not be used, and we have shifted that, the government has shifted it to Ribandar. I only want the Honourable Speaker to inform us about the terms and conditions, on what rent, how was that building selected, and what are the facilities, because there are old and archival records which are being preserved over there, because they have to be preserved, they just can't be kept like as if stored in a room. And what is the manner in which they are being looked after and taking care of them. 20 years now have passed that a new building is under consideration for being built. So I would like the Honourable Minister also to state what is the status of that new building which is supposed to come up. Honourable Speaker, I think the Honourable Minister would have already been aware of the Vinayak Anand Shenvi Dume, who is a historian on temples and temple artifacts, whose noteworthy contributions, not only in books but also in publications, should be taken, because we need to preserve these artifacts, especially of the temples which have been lost or been dissipated. And he has told also where they are. And Dr. Nandakumar Kamath, who has given suggestions, I think the government could just kindly look into those things. I'm not saying accept everything, but at least look into the things. There's another thing which I want to point out is theft of artifacts. There is an international gang which is operating, which is robbing these statues. In 2012, a 55-year-old man, a security guard from Kurtori, was murdered in that Christian art center in Old Goa. It was a Christian art gallery at Old Goa. And Indo-Portuguese artifacts worth crores of rupees were stolen. In 2013, that is November 2013, from Panjim, Vivek Menezes, the son of Lenny Menezes, he had written an article in the Times of India of 23rd November 2013. I'll just read that small paragraph which he wrote. He was educated in New York, so he was in America. Around a decade ago, I found myself transfixed by a luxurious shops display in Mexico City, Mexico. Looking out at me in that unfamiliar setting of that capital city's most well-to-do neighborhood was an unmistakable glimpse of a home a dozen, exquisitely carved antique Madonnas with a placard below declaring, "Straight from Goa." I was shocked to learn that the store's proprietor had a source for regular supplies of similar rarities. We just ask for what we want and it is delivered in a few weeks. The pipeline came to mind when Goa was implicated last week as a steady source of illegal, stolen and smuggled antiques for Indian-born New York art dealer Subhash Kapoor. So magi arrest kello. But what I'm saying is that these are artifacts which are there even in houses and other places. I think we need to conserve them for our heritage and for our posterity. Next, I'll speak on demand number 57, which is social welfare. I only want the Honourable Minister to tell us what is the status of this Mukhyamantri Dev Darshan scheme. Tirupati oitale, magi Shirdi oitale, magi in this Valankini, सगळ्यांक केले, मागीर कितें जालें, मागीर पयशे उणी केले, तें केले बंद केले, आनी आतां सद्या हांव नेना कितें जाता चलता अजून आसतलें, ओ इलेक्शना पयले तुमी स्टार्ट करतले, कित्याक मागीर इलेक्शन फ्री बी म्हूण जातलें तें. As far as the DSS scheme is concerned, I say one thing. Whatever is being given for the people, whenever they are like these doles, they are for the poor people. They are for the people who need it. And if somebody else is robbing it, these are the greedy ones who are robbing. There are people who wait for their monthly 2,000 rupees or 1,500 rupees to come into their account. The time are einate, Honorable Speaker. And suddenly, so muinache push einat, and ek don muinache etat. So what is happening is, there's no continuity in this. We have to keep on phoning continuously, it should not be. There should be a system of a check and balance at the department level to make sure that they are getting. Also, occasionally a phone call can be made. Have you got the money? I'll tell you why. Because there was a case where your department kept on certifying by saying, sir, the system shows the payment is done. I had to send the passbook to show that payment was not coming. So on the system it was showing Paule,
but physically पयशे पावना आसले. So this is what I want. And just before our Lok Sabha election पावले, but physically पयशे पावना आसले. So this is what I want. And just before our Lok Sabha elections, 2-3 महिन्याचे पेमेंट रिलीज केले, आता इलेक्शन काबार जाले, पयशे बंद जाले. So please ask them to see what it is. And Speaker sir, I'll just make a mention. There's only 1 महिन्याचे असे केन्ना जायना की 4-5 महिन्याचे हांव दाखयत तुका. I will give you that. Please list. give me. I'll give you that list. With that Because bank everybody account- will raise the same question. It's because of that I'm saying that only one, म्हणजे आमचे 1 महिन्याचे बॅलन्स उरतात तितकेच उरलेले आसा. And promptly answers म्हणजे हे केल्ले आसा. हांव तुका दाखयता. It is not, I've seen the bank accounts and तेजे ना, because they don't have 2-3 bank accounts. It's only one bank account. So I will send those to you so that you can immediately direct. That's what I'm saying. There is some, it may be to you and to the your department, their system is showing paid, but it may not be getting credited. That's what I'm just saying. Things slip asa. थोड्यांक document update कर म्हणला. So updation केला. थोड्यांगे pass जाले, पयशे येतात, थोड्यांगे येनात, as if it is pending. So please request to do that, expedite. There is now, when I opened out on this topic, some people undeserving also are claiming it. And to me, Maka last time answer dile on 5th February 2024, unstarred LAQ 37. You all had told me that 13,135 were discovered as ineligible. And you all answered below, you all are going to be recovering the money. I say that this is people's money, which should go to those who really deserve and not to the undeserving. That's why I call them greedy. So please give it to the needy and not the greedy. So therefore, please expedite the process of recovery. If maybe they were not eligible, that means they have the funds. There's no need of them crying and say, no, now such a big bill is come. If they want some time, give them time, but recover the money so you can take this money and give to the others who need it. You don't have to make more budgetary provisions afterwards. As far as the demand number 87, one more thing I'll just speak about is Atal Astra. Some forms have been cleared quickly, some remain indefinitely. Objections which have been taken in some files have been overlooked in other files. I will bring that to the attention of the Honourable Minister so that you can streamline the process. As far as the other is demand number 87, archaeology. आमचे कोरजुवें fort asa. Honourable Speaker, म्हाका answer दिल्ले आता on 15 July 2024 because काम काबार जालना. And the date of completion was 1st January 2024. The fort restoration is highly specialized work and requires skilled manpower and ready availability of quality restoration material. Currently, 60% of the project is complete. Major work of the outer landscape is pending. The delay in execution of the works is due to 1, unavailability of big laterite of stones of good quality and good coarse sand. And initially, there was a delay of obtaining NOC. The NOC and took delay of that owners. Those are my cousins. You had met them that day. They gave you the NOC. So as far as this big quality stones, big laterite stones and good quality coarse sand, I request, because when the tender was floated, I'm sure he knew where he was going to float it from. So he can't give on lame excuses. But even if you want to give him some extension of time, please fix a time limit by which it will be done. Others 5 years, this only will going on and it won't get complete. R&D demand now, it is demand number 77. Ferry ramps are satte. These ferry ramps are very dangerous. There are dangerous slopes, bad conditions. They need repair and renovation. And I have been told, Honorable Speaker, that PWD 500 hours geta ek ramp samki korpa. Kono motri magi te rokde zagi datle ani kotle. I think you should pull them up, because if you're giving the work to them, otherwise you should directly tender it out and just get it done. Keep one engineer in your department or the PWD, ask Chief Minister, keep one engineer, he can certify things and you can go ahead. Otherwise, doing it this way, they calling somebody else, this will never end. So I would request that this be done. Just in a lighter vein, let it not be another Kalakademi. Demand number 89. We are talking of Department of Empowerment of persons with disabilities, Divyangs muntate. Honorable Speaker, तुम्ही त्या दिसा पळयल्ले ते CMA under गायल्ले, मागीर काडला आनी आयजींग गायला. That is the correct thing. And I want to compliment the Honorable Minister and his department for the wonderful work being done.
towards these special, this Divyangs, as you call them. And our Purple Fest has drawn not only national but international attention. And I wish to compliment because the level on which you have raised the standard. Ani 2 minutes. I really want to compliment because it's not that we should always criticize, but when you do something good, I want to appreciate and say you have done something good, because I have seen Honorable Minister put his heart, mind and soul to making sure that every small nitty-gritty of this is done and that they enjoy. The satisfaction of us, everyone, is to see the smile on the face of those people. And only one thing which I want to say is, आता असले भुरगे आहात तेन्ना इस्कला they have an inclusive education, because there are schools which allow these people, special children, Divyangs, to come in. There are special educators. It can't be the ordinary teacher who comes and teaches. These special educators must know how to deal with children, must have training with them. They must have that kind of a background qualification, and they should be able to handle. My only request is, why doesn't the department think of engaging them as permanent employees there, as special educators? Then you put them out in the schools. This way it gives them a security of job, it gives them an updating, it allows them to coordinate with you and your department on what are things. They will also know what facilities you are extending. It's not only in classroom, and as you know, now the national education policy speaks not only of in class, but can be out of class. So these children can also be brought in, maybe when you have workshops, talks, movies, whatever you do. Bring them for interaction, and they will enjoy being part of this and being part of the school. So this is what I have. And finally, as far as Old Goa illegal structures are concerned, around heritage zones, Honorable Speaker, there are different zones. One is the red zone, orange and the green zone. You know this way the zoning is done. The red zone is absolutely no development. Then you have a permissible development, and outside is no problem. So in these, I would request you expedite the removal of unauthorized constructions in these zones, and please restore the sanctity of each. This is just not only Old Goa, but everywhere, wherever there are illegal structures around the heritage sites, I think they should be removed with expedition. Obliged. सभागृहाचे कामकाज 4:30 पर्यंत स्थगित करतो. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर. आमचे सुपुल्ले गोंय